Jesu apaita makane tokane maka Jesu apaita makane tokane maka Jesu apaita Jesu buswandar Jesu kakuldar Jesu buswandar Jesu kakuldar Jesu podvedar Jesu sorvandar Jesu podvedar Jesu sorvandar Jesu buzaita makani tokani maka Jesu buzaita makane tokane maka Jesu buzaita Jesu buswandar Jesu kakuldar Jesu buswandar Jesu kakuldar Jesu podvedar Jesu sorvandar Jesu podvedar Jesu sorvandar Jesu gun karta makane tokane maka Jesu gun karta Jesu gun karta makane tokane maka Jesu gun karta Jesu buswandar Jesu kakuldar Jesu buswandar Jesu kakuldar Jesu podvedar Jesu sorvandar Jesu podvedar Jesu sorvandar Jesu podvedar Jesu sorvandar Jesu podvedar Jesu sorvandar बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्याचे व आमचे एक वड सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो जेजू ते मोगाच्या भावान आणि बहिण्यानो आज जेजू तुका म्हाका आमकां रोडोंक उलो दिता कितें रोडोंक पाताक रोडोंक उलो दिता न्ही कोणी मेल्यांत म्हणून कोणी खंयती बेजारांत आसात म्हणून या कोणी गेल्यांत म्हणून तुज्यान म्हणजे आमच्या पाताक रडोवन जिनी बदलूंक उलो दिता रडल्यार पावना जिनी बदला जाय देखून जायते पटी देवाचें उतर आमी आयकलां जायते पटी आमी जायत्यो रिती केल्यात निचेवी केल्यात पण परत आमी संवसारा फाटीं गेल्या आमच्या पयल्यांच्या सवयांक आमी फाटीं गेल्या तर परत आमी पातकांत जिवन आसा तर आज काल तेंपणान आमकां आमी जेजूच्या हातान घालया ह्या फोंडा पातकांत पडोन अशें बरी जिणी जिवंक ताजी कृपा मागया येदोळ केल्लीं कितें पातकां आसा चिंतनांनी शब्दांनी करण्यांनी भोगनांनी आमचेच तकी हेरांक सांगता मेळो न्हू देवा विरोध आनी पेल्या विरोध तें पाताक म्हळ्यार वळखून घेवया आनी म्हणया हांव पातकी सर पोदुरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो मुसुगुनी हांव सारून सांगता म्हणून चिंतून तोंडान सारून वायट आदारून आनी बरें सोडून आनी जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड अपराध ह्या पासून सदांच हांव फाद मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो जे खातीर आमच्या सरस्प्रा देवा लागीं विनंती करत म्हण प्रार्थना सर पददादी आमचे काकळूत करून सर आमची पातकां बगसून आमकां ससण्याच्या जिविताक पावो आमेन Sumia kaklot ka Sumia kaklot ka Krista kaklot ka Krista kaklot ka Sumia kaklot ka
सर्वेश्वरा देवा सर्गीच्या राया सर्ववेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवास्ता तुझ्या तो वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता सोनिया येशू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्वता सोमिया देवा देवाची शेणी तू संसाराची पाप काढताय आमचे काकळोता तो बापाच्या उजव्या बसलाय आमचे मागे मानून घे कित्या पवित्र सांगात्री देवा बापाचे महिमे येशू ख्रिस्ता एकलोच तो भोवी एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर आमेन आमेन प्रार्थूया जर्गींच्या भोवमंगळा बापा तूं दयाळ आनी काकुळचो देव जावन आसाय आमची पातकां तुज्या मुखार येवन वळखूंक आनी ह्या फुडां ती पातकां आमी करिनासतना तुज्या उतरां प्रमाणे जियोंक बरी जिणी जियोन तुजो आदार आनी आशिर्वाद कृपा जोडून सदांच तुज्या एकवटांत रावंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणें आमी करता हांव त्या तुज्या पुता जेजूचे नवे एझेकियल प्रवादीच्या पुस्तकांतले वाचप अध्याय 18 वाक्य 21 तावन 28 पूण खोटो मनीस आपणे केल्ल्या सगळ्या पथकांक पाठ करीत जाल्यार आनी सगळे म्हजे कायदे पाळून न्यायनितीन चलत जाल्यार तो खरेंच जियेतलो तो मरचो ना ताणें केल्ल्या खंयच्याच पथकाचो आनीक उगडास करचो ना ताच्या प्रामाणीकपणाक लागून तो जियेतलो खोटो मनीस मेल्यार म्हाका कांय संतोश भोगता उलयता तो सर्वेस्पोर देव ताणें आपणें खोटेपण सांडून जियेल्यार म्हाका अदीक संतोश भोगता न्ही पूण नितीवंत मनीस आपलें नितीवंतपण सांडून अपराध करीत जाल्यार आनी खोटो मनीस करता त्यो सगळ्यो कांटेळ्योच्यो करण्यो करीत जाल्यार तो जियेता गाय ताणें केल्ले खंयचेच बरें करण्याचो उगडास उरचो ना कित्याक ताणें विश्वासघात केला आनी पाताक केला ह्या खातीर तो खरेंच मरतलो तरी तुमी म्हणटात सर्वेस्पोर करता तें सारकें न्ही इस्रायलाचें घराणें आयक हांव करतां तें सारकें न्ही वा तुमी करतात तें सारकें न्ही नितीवंत मनीस आपलें नितीवंतपण सांडून वायट करता आनी मरता तेन्ना तो आपणें केल्ल्या वायटाक लागून मरता पूण खोटो मनीस आपलें खोटेपण सांडून न्यायनितीन चलता तेन्ना तो आपलो जीव वांचयता आपणें केल्ल्या सगळ्या पथकांक ताणें पाठ केल्या देखून तो खरेंच जियेतलो तो मरचो ना देवाचें उतर हें देवाचे उडोवकार सर्वेश्वरा जय जय सर्वेश्वरा जय जय सर्वेश्वरा जय जय सर्वेश्वरा जय सर्वेश्वरा जय जय सर्वेश्वरा जय जय सर्वेश्वरा जय जय सर्वेश्वरा जय सोमेश्वरानो नावाडा सौम्या सर्वलोकानो अर्गानिया देवा सोमेश्वरानो नावाडा सौम्या सर्वलोकानो अर्गानिया देवा सर्वेश्वरा जय जय सर्वेश्वरा जय जय सर्वेश्वरा जय जय सर्वेश्वरा जय सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो तुमचे सवे आसो
समातेवा परमाने जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोमिया. मातेवाचो शुभ वर्तमान अवस्वर 5 वळवीस जावन 26 पर्यंत. Matthew's Gospel chapter 5 verse 20 to 26. हांव तुमकां सांगता, शास्त्र्यां आनी परिजवांचे धर्मदिश्टी प्रास तुमची धर्मदिश्ट चड बरी जाल्ले खरीत तुमी सर्गीच्या राजांत रिक्षिनात. आमच्या पुर्वजांक सांगलें तुमी आयकलां, जिवीशी मारी नाका. जो कोण जिवीशी मारता ताका निती सभेचे जट्टेक उबो करी जाय. पण हांव तुमकां सांगता, जो कोण आपल्या भावाच्या रागार रावता ताका निती सभे मुखार हाडी जाय. आनी जो कोण आपल्या भावाक रे पेद्दा म्हणटा ताका सानेद्रीन सभे मुखार हाडी जाय. आनी जो कोण ताका रे पिशा म्हणटा ता नेमकोंडाच्या उज्यांतला आसा जाय. देखून तूं वेदी मुखार तुजी काणीक भेटोवंक वेताना जर तुज्या भावाक तुजे विरोध कांय आसा म्हूण तुका उगडास येत तर ती तुजी खाणीक थंयच वेदी मुखार सोड. पयलें वच आनी तुज्या भावा कडेन राजी जा. उपरांत पाटी येवन तुजी खाणीक तूं भेटय. तूं आनी तुजो वादी कोर्तीचे वाटेर आसतानाच ताजे लागीं राजी जा. नाजाल्यार वादी तुका निती करता अधीन करीत आनी निती करता तुका पाऱ्यांच्या हातान देत आनी तुका बंदेन घालतेत. सतस हांव तुका सांगता, पयशाक पयसो फारीक करीसर थंयचो तूं भायर सरचो नाय. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता. हांव तुमकां सांगता, शास्त्रीय आनी परिजवांचे धर्मदिश्टी प्रास तुमची धर्मदिश्ट बरी जाल्ले खरीत तुमी सर्गीच्या राजांत रिक्षिनात. सर्गीच्या राजाक आमकां आमी तयार करूंक देवाचे उतार आयकून 7 जाणां जावंक जेजूस अशें आयिल्ले म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो. कालच सांजेर एका भावान इज्रायलांतल्यान म्हाका एक व्हिडिओ धाडला. हर एक दिसा धाडटा तो. सकाळीं उठून पळयलो हांवें. एक प्रायवंत मनीस, जाणटो मनीस, ताजी प्राय कांय 80-90 जाल्यात कोणा, 80+, 90+, तसलो मनीस ICUंत आसा. आनी ताच्या कशें हांवें काल बाबा प्रेमाक पळयलें त्याच रितीन ह्या व्हिडिओंत हांवें पळयलें. वेंटिलेटरार आसा. जावं पुरो तो मुतीर आसा. कितें करता ताका? भोवशा ताजी खुशी जावन आसली. संकलीनी 4 संकलीनी एका सामड्याच्या पोत्या बरी कर आनी तातूंत ताका दवरला आनी तें क्रेनाचेर उखलून ICUंत एक उदकाची टँक थंयसर हाडन थंयसर ताका बाप्तिस्म दितात. ICUंत वो जाणटो मनीस, म्हातारो, ह्या प्रायवंत मनीस कितें आशता गे म्हळ्यार आपणाचें जिवीत निमाणे कडेन जेजूक दिवंक कशी व्हरता. खंय सरी तुमी आयकलां गे, खंय सरी तुमी पळयलां गे. एक नवो जल्म, एक नवें जिवीत जेजू थंय तो जोडूंक कशी व्हरता. आतां 6 जाणां हांगा बसल्यांक तुमकां जावं पुरो कित्याक गरज? ताका निमाण्या वखदां कित्याक ताका त्या हातूंत उदकाच्या टँकीन बुडोवन काडलो म्हणलें एक सवाल न्ही गे. जावं पुरो हाच्या पयलें ताणें ताजें जिवीत जेजूक भेटोवंक ना. ह्या संवसार रितीन तो जियेला. पूण निमाणे कडेन ताणें खुशी व्हेल्या जावं पुरो. जेजूक वळखून जेजू आसूंक रावूंक जियोंक आनी वेळेर ताणें जेजू वसूंक. हांवें हो व्हिडिओ पळयल्या उपरांत म्हज्या मतीन सट्टकन आयलें देवाचें उतार. जावं पुरो ताका ल्हान आसतना बाबतीन दिवंक ना आनी ताका दिल्यार कांय फरक पडोंक ना. पूण आतां ताच्याच कुशेन तो बाप्तिस्म घेता. कित्याक म्हणलें सवाल म्हाका उदेताना मातेवाच्या शुभ वर्तमानांत अवस्व 3:11 जेजून म्हाका सांगलें. कितें सांगलें आयका. Matthew chapter 3 verse 11. देवाते
तुमच्यास पाटी परतोवण्याचो गुर्त म्हूण देव हातय पाटी परतोवण्याचो गुर्त म्हणून हांव तुमकां उदकान स्नान दिता. देव हातय पाटी परतोवन न्ही मनशांतय पाटी परतोवन. देखून हांवें आनी तुमी हर एकल्यांनी देव हातय पाटी परतस. आता त्या खातीर बाबतींत उदकांत बुडायचें म्हणून सांग तो एक सुचान एक तो एक गुर्त मात जुवा बाबतीस त्याच खातीर म्हणटा जुवा बाबतीस न्ही बाबतीन दिलो जॉर्दान न्हय आनी तो कित्याक दिता उदकाचो बाबतीन परत्यान वास देवातय तुमच्यास पाटी परतोवण्याचो पाटी परतोवण्याचो गुर्त म्हणून हांव तुमकां उदकान स्नान दिता. हांव तुमकां उदकान स्नान दिता अशें म्हणून त्या म्हाताऱ्यान जाणट्यान उदकांत बुडोवन ताका आसताना देवाक समर्पीत दिलो केलो म्हणून तुमी वचून आतां रिती जाल्या उपरांत उदकांत बुडोवन फाल्यां परत्यान पातकांत पडनाकात. हांगा देवाचे उतार आयकल्या उपरांत सत जाणा जाल्ल्या उपरांत हांवें आनी तुवें आमी कितें करचें म्हणून आज जेजू तुका म्हाका आमकां दाखोवन दितलो. देखून तुका आनी म्हाका आमकां हर एकल्याक आमी वचता जोएलाच्या बुकांत जोएलाचो बूक अवस्वर 2 आनी वोळ 12 ताच्या पयलीं वयर कितें बरयलां आयका जोएल चॅप्टर 2 12-13 पाताक रडोंक उलो पाताक रडोंक उलो. आतां खाली करेजमाच्या दिसांनी मात्र न्ही पाताक रडोंक उलो. जेन्ना तुका भोगता हांवें चूक केल्या वायट चिंतलां वायट उलयलां वायट पळयलां वायट केलां आदारलां देवाक मनमानांतलें कितेंय तुवें आनी हांवें आमी केलां म्हूण तुका कळटना भोगतना देवाचें उतर आयकतना समजतना त्याच घडये पाताक रडोंक उलो. आनी तातूंत 13वी वळ कितें म्हणटा जोएल चॅप्टर 2 वर्स 13 तुमची काळजां पिंजा न्हय तुमची वस्त्रां न्ही. सर्वेस्परा तुमच्या देवाशी परतून येया देवाशी परतून फाटीं येया. कित्याक तो मोवाळ आनी काकुळदार सोंसणीक आनी दयेन भरलेलो. तुमची काळजां पिंजा न्ही तुमची मुस्तायकी न्ही तुमची वस्त्रां देवाशी फाटीं येया. कित्याक तो मोवाळ आनी काकुळदार सोंसणीक आनी दयेन भरलेलो आनी क्यास्त लावचे विशीं तो सुरसुरता. देवाक तुका आनी म्हाका आमकां क्यास्त दिवंक लावंक नाका भाव भयणीनो. तो मोवाळ तो काकुळदार देखून आतां आमी गायलें जेजू बोजोनदार जेजू काकुळदार जेजू पदवेदार जेजू बोजवंदार जेजू पदवेदार जेजू सडवंदार. वडेले आमी देवा ते पाटी परतल्ल्याचो गुर्त हांगाय देवाचे उतर तुका आनी म्हाका आमकां उलो दिता देवात थंय पाटी परता. इसायाच्या बुकांत अवस्वर 50 आनी 5 वळ 7 कितें म्हणटा का आयजाया 55 वर्स 7 कोटो मनीस आपली वाट सांडू कोट्यो वाटो सांडा कोटो मनीस आपले वाट सांडू आनी नश्टो मनीस आपली चिंतना सोडू सर्वेस्परान ताची दया करचे खातीर सर्वेस्परान तुजी म्हणजे आमची दया करचे खातीर तो सर्वेस्पराशी पाटी येवं सर्वेस्पराशी पाटी आमच्या देवाशी तो येवं देवाशी पाटी कित्याक ताचे कडेन आसा भरपूर बोगसाणी. भाव भयणीनो देवाशी पाटी येवंक उलो. आज आमच्या पातकावरी आमच्या मदें आनी देवा मदें कितें वेगळो आसार जाता. आयजाया 59 वर्स 1 and 2 जे पाताक तूं करताय तक्षण वेगळो आसार जालो कोर्टा वसाचें म्हणना डायवर्स जोडूंक. जेन्ना तुवें आनी हांवें आमी पाताक आदारलें तक्षण तुजे मदें आनी देवा मदें वेगळो आसार जालोच म्हणटा देवाचें उतर. आयजाया 59 वर्स 1 and 2 पळया सर्वेस्पराचो हात तारण करूंक सकना म्हूण येत
तितलो मोठवो न्हय नाही ताचे ताचे कान आयकोंक सकनात म्हणयेत तितले बेरे न्हय भेरे नाही बगार तुमच्या अपराधावरवी तुमचे मध्ये आमचे मध्ये आणि तुमच्या देवामध्ये वेगळासार झाला अपराधावरवी पातकावरवी तुमचे मध्ये आणि तुमच्या देवामध्ये वेगळासार झाला तुमच्या पातकांनी ताचे तोंड लिपयला देखून खंयची जायती पातकां जायची म्हण एक पाताक पुरो आमच्या पातकांनी ताचे तोंड लिपयला आणि हे वरवी तो तुमकां आयकोंक सकना देखून कितली बोब मारा तो तुमकां आयकना जाला आमच्या पातकावरवी ताचें तोंड ताणें लिपयलां देखून आमी कितली बोब मारल्या रे तो आयकना ताजो हात मोठवो म्हणून न्ही ताजे कान बेरे म्हणून न्ही ह्या तो तुका म्हाका आमकां आमच्या गरजान पावना म्हणून न्ही आमीच आड गेल्या गेट गेल्या आमच्या पातका वरवीं देखून पाताक रोडोंक उलो आमी वाचता जोएलाच्या बुकांत आवस्वरी 1:13 जोएल चॅप्टर 1:13 वयर कितें बरयलां पाताक रोडोंक उलो आनी हांगा कोणाक उलो दिता पळय आयका पयली 13वी वळ याजकानो गोणये वस्त्रांनी सोन विलाप करा याजकांक उलो दिला आतां तुमी म्हणूंक पळय तुका आमकां न्ही म्हणून आमी याजक वय की न्ही जेच्या याजकपणांत आमी बघिता जाल्यार नेंगी विसलेली परजा वय की न्ही रायल याजक वर्ग वय की न्ही देवाची काशा परजा वय की न्ही पवित्र राष्ट्र वय की न्ही संवसारी याजकांक मुखार दवरनाकात सुम्याच्या खऱ्या याजकांक उलो कितें उलो याजकानो गोणये वस्त्रांनी सोन विलाप करा वेदीच्या सेवकानो रुदान करा याजकांक मात्र न्ही सेवेंत असल्या सेवकानो रुदान करा म्हज्या देवाच्या सेवकानो येया आणि गोणये वस्त्रांनी सोन रात सरा सोम्याच्या सेवकानो सेवक न्ही असले वचून दीत सोम्याच्या सेवकानो सेवेंत आसलेल्यानो देखून हांवें वर्सांत एक फावटी तरी वस्तरी तर आतां ही ग्रोथ रेटेड सेवेंत असल्यांक कड्डाया केल्या कंपल्सरी सोम्याच्या सेवेंत आसलेल्यानो येया आणि गोणये वस्त्रांनी सोन रात सरा कित्याक अन्न बलियो आणि पिवान अर्पणां सर्वेस्पुरा तुमच्या देवाच्या मंदिरांत बंद जाल्या देवाक दिवचे बंद जाला आनी आमचे पुराय माजा संभ्रम आचारण फेस्तां परबो गम्मात्यो पुराय चालू आसात सरस्पुरा दिवची अर्पणां बंद जाल्यात निमाणे कितें वाचलें सरस्पुराक सर्वेस्पुरा तुमच्या कित्याक अन्न बलियो आणि पिवान अर्पणां सर्वेस्पुरा तुमच्या देवाच्या मंदिरांत बंद जाल्यान देवाक दिवचे बलिदान देवाक दिवची अर्पणां देवाक दिवची स्तुती देवाक दिवची महिमा बंद जाल्यान आमी भागी भाव भयण आतां आमकां 8वो दीस आज निरंतर सकाळीं 6 वरां राती 8 वरां पर्यंत फाटले 5 दीस आदल्या शुक्रार सोनवार आतां परतून शुक्रार फाल्यां सोनवार निरंतरी पूण संवसारी लोक तशें देवाचो आदार जोडयेत अशें जाल्यार इसायाच्या बुकांत आवस्वरी 1 आनी वळ आयका ती आयसाया चॅप्टर 1 आनी वर्स 1 तावन गी दुसऱ्या 2 तावन आकाशा आयक वयर कितें बरयलां लोकाचें पातक देव पळयता लोकाचें पाताक लोक पळोवन आसा सॉरी देव पळोवन आसा लोकाचें पाताक वयर बरयलां लोकाचें पाताक आनी त्या लोकाचें पाताक पळोवन देव सुरसुरता कितें म्हणटा आयका आकाशा आयक आकाशाक उलो मारता हांवें तुका रचलो कसो आसा तसोच आसा थंयच आसाय सूर्य कसो रचलो तसोच आसा थंयच आसा हर एक रचना कशी आसा तशीच आसा देवान रचल्या बरी कित्या खातीर रचले त्याच खातीर आसा पूण त्याच रचनेक देव उलो मारता आकाशा आयक पृथ्वे कांदी कित्याक सर्वेस्पोर उलयता पळय देव पळय मनशा कडेन उलोवंक मनशाक वेळ ना देवाक आयकूंक तुजे कडेन म्हजे कडेन उलोवंक तो खुशी व्हरता पूण आमकां आयकूंक वेळ ना देखून तो आकाशा लागीं उलयता पृथ्वे लागीं उलयता आनी कितें म्हणटा हांवें पुतांक वाडयल्यात म्हज्या पुतांक वाडयल्यात आनी तांकां वागयल्यात म्हज्या भुरग्यांक वागयल्यात वटकेल्यात
पूण ते मुजे विरोध पण उपराटल्यात. मुजीस भुरगीं मुजीस परसा मुजे विरोध उपराटल्यांत. पाडो आपल्या धन्याक वळखता. पळय पाडो कशें वळखता पळय आपल्या धन्याक. पाडो आपल्या धन्याक वळखता. गाडू आपल्या धन्याची कावण वळखता. एक गाडाव डॉंकी आपल्या धन्याची खावण खंय खावंक घालता म्हणून ते वळखता. पूण इस्रायल वळखना. इस्रायल वळखान. मुजे परजेक समजना. म्हज्या परजेक समजना आनी मुखली वळ. हाय पातकी राष्ट्रा. पळय आनी देवस्वता रयता. हाय पातकी राष्ट्रा. खोटेपणान बुडलेले परजे. खोट्यापणान बुडलेले परजे. नष्टे पिळगे. नष्टे पिळगे. दुष्ट संतती. दुष्ट संतते. तांणी सर्वेस्पराक सांडला. इस्रायलाच्या पवित्र देवाचो तिरस्कार केला. सरस्पराक सांडला देवाचो तिरस्कार केला आनी ती ताचे तावन ती पयस सरल्यान. आज पळय आमी संवसाराक कितले लागीं सरता पळय. निजाकी आमी निजाकी तुजो आनी म्हजो आमचो ह्या संवसारान जिवचो उद्देश कितें. संवसाराक लागीं सरूंक की देवाक लागीं सरूंक. पूण आमी विसरता. हर एक दीस आमी संवसाराक लागीं सरूंक आमी जायते फावटी उलोवप दिला. आमी हर एक दिसा हर एक घडी पोंडाक लागीं न्ही सर्गाक लागीं म्हणून. हर एक दिसा हर एका घडये आमी सर्गाक लागीं न्ही पोंडाक. आज त्या पोंडा खातीर सबाजान सर्ग पयस करतात. हांवें देवाक लागीं गेल्यार म्हाका पोंडा कोण व्हरता वोवन कोण व्हरता. म्हणजे मोडें कोण बेजार करता. कोरोना आयिल्ल्या वेळार बेजार केला हांगे थंय हांगा खंय केरळांत वयनाडांत येवन मातीत व्हरून गेली आनी तांकां मातयेनच पुरलें. कोणी बेजार केला हांगे. इतलीं विमानां पडटात वलपन गोबर जातात. कोणी बेजार केला हांगे. आज आमकां कुडीचें पडोवन गेलां भाव भयणीन. आज आमी कूड वाचोंक पळयता. हांगा तुजें पाताक कितें रडायचें. पाताक खंयच्याक संबंद जाल्लें. कितें करता पाताक. रोमन्स चॅप्टर 3 वर्स 23 कितें म्हणटा. सॉरी रोमन्स 6:23 कितें म्हणटा. पातकाची मजुरी मरण. तुजें पाताक तुजें असली मोरान हाडटा. कसलें मोरान. पातकाची मजुरी मरण. मरण. पूण देवाचे धर्मार्थ देणे क्रिस्त आमच्या सोम्या जेजूतय आमकां लाभलां ते ससनाचें जिवीत. पाताक तुका ससनाचें जिविताचें मोरान हाडटा. कुडीचें मरण न्ही. पिडा कुडीचें मरण हाडूंक पुरो. पण पाताक तुज्या आत्म्याचें मरण हाडटा. तुज्या ससनाच्या जिविताचें मरण हाडटा. देखून जेजू म्हणटा न्ही की जोहांच्या वांजेलांत वाचोर 8:26 जॉन 8:24 जेजून कितें म्हळें. जॉन 8:24 देखूनच तुमी तुमच्या पातकान मरतल्यात म्हणून. पळय न्ही जेजू सांगता तुमी तुमच्या पातकांतच मरतल्यात म्हणून हांवें सांगलें. कित्याक आसा तो हांवच म्हूण सत मानल्या करीत तुमी तुमच्या पातकान मरतल्यात. जेजूक तुमी लागीं सरिल्ल्या करीत. जेजूक तुमी आपणायल्या करीत. वडोली इतली बरी शिकोवन दिली. जेजू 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 म्हणून मुखार दवरून ताज्या मोगाक मुखार दवरून ताज्या आसक्तेक मुखार दवरून ताज्या काकुलतेक मुखार दवरून ताज्या कुरपेक मुखार दवरून ताज्या उजवाडाक मुखार दवरून ताकाच ताज्या रासाक मुखार दवरून. आज आमी संवसारा खातीर जिवन आसा. हर एकल्याच्या मतीन संवसारा खातीर जिवन चिंत आसा. कितें गावचें कितें जेवचें कितें न्हेसचें कितें पांगोवचें खंयसर घर बांदचें कशें घरांत पुराय घर सजावचें नेटोवचें आनी कशें संवसारांत भोंवचें कशें गम्मतां मारचें कशें हाका मेळचें ताका मेळचें. आनी निमाण्या घडी ही कूड अस्कत जाताना मागीर त्या जाळ आमकां आमी चिंता आमी. देखून त्या म्हाताऱ्याक त्या जाणट्याक त्या प्रायार उदकांत बुडोवन काडला. पयलें जेजू समें आसाय जाल्यार तूं जेजूच्या एकवटांत आसाय मोगांत आसाय उजवाडांत आसाय कुरप्यांत आसाय सतांत आसाय ताज्या दायम्या काकुलतीन तूं तुजी पातकांचे बॉक्सांनी जोडून तूं जिवन आसाय. देखून आज भाव भयणी उलो तुका आनी म्हाका आमकां. त्या जोएलाच्या बुकांत आवाजवर 2:16 सांगता. आनी कशें आमी संपूर्णपणान हो संवसार पयस कर म्हणल्यार बरी आमचें सदांचें जिवीत पयस दवर. खाली 40 दिसांक न्ही
बेजार करनाका ते हांव ती ओडोर चिंतूंक पडलो कितें सडन आमची फिलिप्पीन एका वर्सा उपरांत हांगा पावली कितें सडन आमचो विक्टर आनी रुबी एका वर्सा उपरांत हांगा पावली कितें सडनली काल हांगा वचत रिते जाल्यार हांव चिंतूंक पडलो कांय बेजार करनाकात म्हळ्यार म्हाका देवान उगडापें गेले सर अरे हांव चिंतूंक कशी पावली हांगा जेजून म्हाका कितें सांगलें गुता गे करज म्हूण तुका कळीत ना 40 दीस हें सुरू जालां तुका कळीत ना म्हणून जेजून म्हाका विचारलें भाव म्हयने न्हू जेजूक चिटकाल्यांक जेजूक वळखल्यांक 40 दीस नात जीनभर वर्सभर जिनीभर अवकाश मेळटा तेन्ना आयजा 55:6 कितें म्हणटा सर्वेस्प मेळटा तेन्ना सोदा मागीर मेळचो ना आयका आयजा 55:6 सर्वेस्पर मेळटा तेन्ना सर्वेस्प मेळटा तेन्ना ताका सोदा तो लागीं आसा ताका उलो मारा तो मेळटा तेन्ना सोदा म्हणून तो लागीं आसा तेन्ना ताका उलो मारा आमी संवसारच्या आचारान पळोवन आतां फाटीं वचून वाच कितें वाचता लोकांक एकठांय करा एक पवित्र सभा जमया जोएल चॅप्टर 2:16 लोकांक एकठांय करा एक पवित्र सभा जमया एक पवित्र सभा जमया मालगड्यांक एकठांय करा मालगड्यांक एकठांय करा भुरग्यांक जमा करा भुरग्यांक जमो करा दुधाच्या बाळकांक पर्यंत नवरो आपले कूड सोडू मातडी काजा जाल्यानंतर नवरो आपले कूड सोडू आणि ओकल आपलो पलंग आणि ओकाल आपलो पलंग सोडू कटले सोडू खंयच्या कडेन कितें जाता म्हणल्यार सांगूंक जायना पोरस एक न्यूज आयकोन आसली येदो कितें जाय सांगलें तें सारकें जालां सिरियान कितें घडलें ह्या दिसांनी तें जालां सांगल्या बरीच जालां मात न्ही आतां कितें जाता त्या हाज्या विशयांत वडोल भावानी तो हें केलो उल्लेख केलो 13 वर्सां पयलें ताका सामुहीक तरान ताचो अत्याचार करून उडयल्लें मारन मात न्ही तें पळयल्यार आयकल्यार तुमच्या कोणाक राग येनातल्यार राग येवंक आसा परत्यान तें उक्तें जातालें परत्यान तें केल्ल्यांक शिक्षा जातली म्हणून सांगिल्लें आतां तें जावची परिस्थिती उप जाल्या ताणें सांगलां 2026 मार्च एंडा भितर सगळो संवसार परतून खंय जागो आसलो तो जागो तसो ना खंय जागे न पयस जातले खंय ते म्हणटाना हांवें सायंटिफीक हांवें हांगा पळयल्लें एक येत्ताप्त्यांत वाचलो न्यूज सगळें आफ्रिका खंड आसा न्ही तें तांच्या मदल्यान इस्टर्न आफ्रिका मदल्यान एक दर्यो उत्पन्न जातलो खंय आनी थोडे देश आतां आसले देश ते दर्यांत बुडोवन वतले आनी थोडे खाली द्वीपां जावन आयलँड जावन उरतले म्हणून आनी पोर राती अवचित हांगा इनर रिलींग जावन आसा इनर रिलींग प्रॅक्टिकल सुरू जातून गडगड अशें सुरू जालें जगलांनी अशें सुरू जालें सुरेंद्र पावस असो गी वारें असलें गी ते इनर रिलींगा वेळार म्हाकाय चलोवन व्हरूंक कशें जालें बसून तांकां कोणाक तें हें जालें तांकांय कितलें कशें जाल्यात कोणा आमी चिंतलें इनर रिलींग जाताना इल्लो पावस रावलो थंड जालें आतां रावलो म्हणजे परतो 10:30 सुरू जालो 12 वरां म्हणसर गडगडे कितें जगलांनी कितें पावस कितें वारें कितें आनी थोडे निशाणी आसात हांगा म्हज्या दाव्याक त्या बिल्डिंगाच्या फाटल्यान पळय व्हडलो सेतरो तकली कातरल्या बरी येद्दो मोठो म्हणटा थंयच कातन उडयला खेळाळा कितें जातलें म्हणून कोणाकच कळीत ना बाबा रोमाकारां बरयल्या पत्रां वचून 1:18 सांगता देवाचो क्रोध इतलो वाडलो की सडलो की कितें म्हणटा आयका देवाचें उतर रोमन्स चॅप्टर 1:18 पूण आपल्या कोट्टेपणा वरवीं सत परगट जायनातलेले कोट्यापणा वरवीं आज सत परगट जावंक कोट्यापण सोडिना वडोले भावान उल्लेख केलो विचमिता असरी आजा पामिलाग्री जायते जाता पूण देवाचें उतर परगट जायना आत्म्याची बाचावी जोडूंक वाट उक्ती जायना सकट धांवतात हरिहरीन धांवतात हाच्या ताच्या हांच्या तांच्या रित्रेक धांवतात व्हीलचॅरांचेर बसून धांवतात ह्या स्ट्रेचरांचेर तांकां व्हरतात पुऱ्या पिड्यासांक व्हरतात पूण आत्म्याची बाचावी सस्नाचें जिवीत त्या खातीर
ताका कोण रावलो पाताक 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 जेजून पळया न्ही भाव भयण हाजे पयलें भावा हांवें उल्लेख केलो सुरू जेजून अजापांक केली उपरांतले तुमी पळया थंय चारय हातूं सुवार्थेंत तो अजापां करूंक वचना सर्गीच्या राजा विशयान तो शिकोवन दिता ताज्या मरणा विशयान तो शिकोवन दिता खंय वेता म्हूण तो शिकोवन दिता बापाक जशी वेची वाट म्हूण तो शिकोवन दिता तो मेल्ल्या करीत तुमी तुमकां ताजें तें जिवीत ना म्हणून कुर्साच्या मोरान रगत व्हरोवन पातकाच्या बॉक्सान जोडून दिता पळया पातकांच्या बॉक्सान जितले वेगी आमी आमचे पाताक रडटा तितले वेगी भाव भयणीनो ताचो आदार आशिर्वाद तुका म्हाका मेळटा आतां वाचते रोमन्स 1:18 पूण आपल्या खोटेपणा वरवीं सत परगट जायनातले बरी आडवारतेल्या देवबिरांत नातलेल्या मनशांच्या सर्व खोटेपणाचेर देवाचो क्रोध सर्गींत हांव देवोन आयलो तुज्या म्हज्या आमच्या खोटेपणाचेर देवाचो क्रोध सर्गींत हांव देवोन येता खंय म्हजें उतर न्ही तुज्या म्हणजे आमच्या खोट्यापणाचेर तुमी कितलेय संवसारी जाया तुमी कितलेय इश्ट म्हणून संवसार रितीन जियेया पूण तुज्या म्हणजे आमच्या खोट्यापणाचेर सर्गींत हांव देवाचो क्रोध देवान येता खंय देखून हांवें सांगलें पयलो काल म्हणटा उपादेश पयलो उपादेश तो दुसरो जायना या तिसरो या सातवो या धावो जायना आनी पयलो उपादेश कितें सगळ्या म्हज्या काळजान तुजो मोग करता बापा सगळ्या म्हज्या मनान तुका आयकता बा सगळ्या म्हज्या सक्तेन तुका नांव वाडटा बापा सगळ्या म्हज्या आत्म्यान तुका दिन वाचता बापा उरलें बरें मागीर भाव म्हणे उरलें मागीर हें पयलें करून पळया सगळ्या काळजान मनान सक्तेन आत्म्यान पयलो स्थान मान देवाक देवन चिंतनांत भोगनांत करण्यांत मनांत तुज्या काळजांत कुडींत आत्म्यांत हर एका तुज्या कामांत वावरांत तुज्या पयनार हर एकांत तुमी देवाक मुखार दोन पळया हर एक कशें तो चलोवन व्हरता पळया सांबाळटा पळया जुवांच्या पयल्या पत्रांत वचत 3 थंय एकात बरें करून सांगलां जेजूच्या शिसान जुवांचें पयलें पत्र वचत 3 वळ 4 5 आनी 6 पयलें एका पाताक करता तो हर एकलो धर्मद्रोही जाता पाताक म्हळ्यार देवाच्या कायद्या विरोध वेचें देखून देवाच्या कायद्याक विरोध आमी मनशांच्या कायदे कशे पाळता बाबा बाबा ह्या 40 दिसांनी मनशांचे कायदे आमी पाळटा उपास घे दंडवणी घे प्राजीत घे अनिकालां घे मागणे रजार घे हेरांक दाखोवच्या खातीर पूण देवाचे उपादेश कितें सांगता अनितीच्यो सांकळी मोडा कोणाचें जून दवरलां तें काडा कोणाक बेश्टेता जाल्यार रावया वय मू तें आमी सोडिना वास पतेन वास पाताक करता तो हर एकलो धर्मद्रोही जाता पाताक म्हळ्यार देवाच्या कायद्याक विरोध वेचें पातकां कान उडोवचे खातीर क्रिस्त आयलो म्हूण तुमी जाणात देवाचो जेजू कित्याक आयलो पातकां धांवन सुटका दिवंक संवसाराक आयलो पातकां धांवन सुटका दिवंक संवसाराक आयलो सरळगेचो तो दारवटो आमकां उक्तो केल्लो सरळगेचो तो दारवटो आमकां उक्तो केल्लो हालेलुया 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 हाले लोक कितें चिंता जेजू संवसाराक आयलो अजापां करूंक विचमितां करूंक असर्यां करूंक आनी तो अजापां करूंक विचमितां असर्यां करूंक आयल्लो जाल्यार भाव भयणीनो कुर्सार मरची गरज आसली कित्याक रगत व्हरची गरज आसली ही जर्मानाचे मार आपणाचेर स्विकार करची गरज आसली की देवाचो देव धन्याचो धनी रायाचो रायसर पदवेदार तो उडोली भावान सांगलें तो आयलो कित्याक म्हजे मारिफात गेल्या शिवाय कोणाचे बापा सशी तो सर्गींची वाट जावन आयलो तो तुज्या आत्म्याचो उजवाड जावन आयलो तो दैवीक मोग जावन आयलो तो दैवीक काकळू जावन आयलो तो दैवीक सकत जावन आयलो तो पवित्र आत्मो जावन आयलो कित्याक हो सगळो संवसार खोट्या आत्म्याच्या अधीन आसा
खोट्या आत्म्याच्या अधीन आसा. तेका मुखार ऐका तातूंत मुखार वास सोवी वळ ताची सवय जी येतलो कोणच पाताक करिना. केदाळ आमी पाताक करिना. ताजे सवय जी येयल्यार मात ताज्या एकवटांत रावल्या मात ताज्या फाटल्यान आमी ताजो फाटलाव करून गेल्ल्या उपरांत मात आतां चिंतया येशेस जेजू नातलेल्या वेळार संवसारी रितीन आसतना ताणें पाताक केला झगडल्यात गिना लढाई केल्या ना राग केला गिना पुराय केला गिना. पूण जेन्ना जेजून तांकां आपयलें येया म्हज्या फाटल्यान हांव तुमकां मनशांचे पागी करता म्हणल्या उपरांत धांपरो एकलो पाताक करून गेलो नासोन गेलो. तुमच्याच पातकान तुमी मरतल्यात म्हणलें तें उतार सत जालें. पूण आनी एकलो पाताक केल्यार गळगळ्या रडलो आनी परतून पाताक रडोवन जेजूच्या फाटल्यान वाचती वळ सोवी वळ ताचे सवय जी येतलो ताचे सवय जी येतलो कोणच पाताक करिना. पाताक करिना. पातक्यान क्रिस्ताक देखोंक ना. आनी पातकांत आसतना आमी देवाक पळय कित्याक म्हळ्यार आमकां पळोवंक जायना. आतां आदावन आनी इवेन पाताक केलें कितें जालें ती देवाक पळोवंक सोकूंक ना ती लिपली आडोसाक गेली. तिका वडील सांगलें तुजें पाताक तुका देवा सशी येवंक सोडिना मागणें करूंक सोडिना. हांवें हाज्या पयलीं जायते सांगलां जो पाताक करता तो मागणें करिना आनी जो कोण मागणें करता तो पाताक करिना. तूं समेच्या एकवटांत आसाय तुका पाताक करूंक अवकाश ना. तूं उजवाडांत आसाय तुका पाताक करूंक अवकाश ना. तूं देवाच्या मोगांत आसाय तुका पाताक करूंक अवकाश ना. तूं कुरपेन बरलाय मरये बरें निश्कळंक पाताक करूंक अवकाश ना. पवित्र आत्मा तुज्या थंय आसा जाल्यार पाताक करूंक अवकाश ना. 8वी 9वी आनी मुखार वास 8व्या वळींतल्यान मुखार वास. सो कोण पाताक करता कोण पाताक करता तो देंवचार आसो. तूं पाताक करता तूं जाताय देंवसार असो. तूं वताय देंवसाराच्या राजांत वडोल सांगलें न्ही ते रगता आनी म्हाका इतल्या जाणां हाण दिले म्हणून देंवसाराक. खालच्याच दिसा हांवें सांगलें तुजो आत्मो देवाक जाय देंवसाराक जाय. कोणाक दिताय तें तुज्या हातांत आसा ना देवाच्या ना देंवसाराच्या. तुजो आत्मो देवाक जाय देंवसाराक जाय. कोणाक दिताय देवाच्या हातांत ना. म्हाका दी म्हणून तो वणकान घेना आनी वय वणकान घेना. कोणाक दिताय तें तुज्या हातांत आसा. पाताक करताय तूं देंवसार तुका कोणाक समर्पीत केलाय. पदकाचेर तूं जैत व्हरताय कोणाक तुवें दिलाय जेजूच्या हातांत तुवें घालाय. पाताक करता तो देंवसार असो कित्याक देंवसार सुरवेर तावन पातकी. सुरवेर तावन तूं तो पातकी. देंवसाराची कामां नास करूंक म्हूण देवा सोपूत आयलो. आतां देंवसारान तुका पातकाक वडला म्हणटाना जेजू वच आनी जालें तुजें म्हणटा गे. निमानो श्वास पर्यंत तुका आनी म्हाका आमकां अवकाश आसा. देंवसारच्या घासांतलें पासांतलें कुतांतऱ्यांतलें ताच्या सरतरच्या ताळण्यांतलें बचाव जावंक निमानो श्वास पर्यंत अवकाश आसा. देखून तो त्या जाणट्याक प्रायवंताक पिडेस्ताक पळयता न्ही ताका समर्पीत दिलो. कित्याक उदकाचो स्नान कितें देवा थंय पाटी परतल्ल्याचो गुर्त देवाच्या उतरां प्रमाणे. आनी पाटी परतल्या उपरांत परत पाताक करूंक ना. पण आमचे जायते जाण हांगा गेल्ले न्हंयत बुडल्यात ताजे बुडोवन वयर आयल्यात मागीर परतून फाटीन पातकी जिवितागत गेल्यात. त्या उदकांत बुडोवन कांय जायना. पूण तुमी देवाचे उतार आयकून पातकाक पाठ करन आज सोम्याच्या एकवटांत आसात जाल्यार तुमी देवाची भुरगीं. पाठ कर या संवसाराक पाठ पयस कर पयस देंवसाराक पयस लागींसर देवातय सर्गींच्या बापातय लागींसर देवातय सर्गींच्या बापातय सासनाच्या जिविताक मुखार सर सासनाच्या जिविताक मुखार सर. मुखार वास 8वी मागीर 9वी वळ 9वी आनी 10वी. देवा तावन जल्मल्लो पाताक करिना. कोण देवा तावन जल्मला म्हळ्यार देवातय एकवटला या देवाच्या एकवटान जीवन आसा तो पाताक करिना. कित्याक देवाचें जिवीत ताचे थंय आसा. पळय न्ही तुकाच तुवें देवाक समर्पीत केला जाल्यार तूं सोम्या एकवटलाय तर देवाचें जिवीत तुजें थंय आसा. देवाचो भुरगो तो जाल्ले वरवीं ताच्यान पाताक करूंक जायना.
तुकाच तुवें समर्पीत केलाय सरस्परा देवाक आनी तूं देवाचो भुरगो जावन जीव कशें व्हरताय तुज्या वरी पाता करूंक जायना म्हणटात देवाच्या भुरग्यां आतां जेजून कित्याक पाता करूं ना तुवें मनीस न्ही गे मनीस हांव संवसार आयलो तुजे बरी म्हजे बरी ताकाय भूक लागल्या तान लागल्या वय मू ना गे संवसारांत तो 33 आनी कितले अर्द वय 33 वर्सां 33 33.5 म्हणटात मनशा बरी जिवो ना तो उरलो आयकल ताणें पाताक 5वी वळ परत्यान वाच 1 John chapter 3:5 पातका काळ उडोवचे खातीर क्रिस्त आयलो म्हूण तुमी जाणात ताचे थंय कसलेंच पाताक ना म्हणटा देवाचे उतर कित्याक ना तोय मनीस कित्याक जेजू कोण तो देवा सपोत म्हज्या खोबरे कित्याक आयलाय परमोन्नत देवाच्या पुता म्हणटा देवसार थंय जेजू विशयान तुमकां सांगता मार्क chapter 5:8 या ना ताच्या पयलें 7वी वळ पयस्तावन येतल्या जेजूक पळयतस पयस्तावन येतल्या जेजूक पळयतस तो धांवून येवन ताच्या पांयां पडलो आनी व्हडल्या ताळ्यान भोवमान म्हणालो म्हजे खोबरेक तूं कित्याक येताय जेजू परमोन्नत देवाच्या पुता तो देवाचो पूत देवाचो भुरगो पाता करिना म्हणल्यार सर्त आमकां हें म्हणजे आमच्या मतीक येना आमी कोणाची भुरगीं हांव सिप्री सिकर सोपूत जिल्ली सोपूत आमकां आमच्या आवय बापाय मात मुखार येता आमच्यो काले म्हळ्यार संवसारी मनीस मात मुखार येता तूं कोण आसो पुता तूं कोण आसो डाड्डा हांव जेजूचो बाळा तूं कोणाचे मम्मी हांव सोम्याचे पुता तूं कोण आसो डाड्डा हांव जेजूचो बाळा तूं कोणाचे मम्मी हांव सोम्याचे आमी भुरगीं देवाची आमी भुरगीं जेजूची आमी भुरगीं देवाची आमी देखून हांवें सांगलें तुमकां क्रिस्तांव म्हणा नाकात कातोलीक म्हणा नाकात रोमन कातोलीक आनी काले कॉमन कातोलीक म्हणा नाकात आमी चड आनी चड पातकांतच उरता देखून ती भयण हांगा आसा एरीन उडल भावान उल्लेस केलो न्ही ती 5 दिसांची वस्ती रितीर करनी आज आनी फाल्यांच्या रितीरेक पंगरा उरल्या तिका सरकी कोंकणी येना म्हणाली जाल्यार समजता आनी तिणें म्हाका म्हणलें हांव प्रोटेस्टंट ना बाये तूं प्रोटेस्टंट म्हणा नाका आज तूं क्रिस्ताची म्हण जेन्ना आमी क्रिस्ताची जाता आतां क्रिस्ताची जाल्यार आमी मरतना क्रिस्ताची मेल्ल्या नंतर क्रिस्ताची सदां काळ उरतले हांव क्रिस्ताची क्रिस्ता सवें क्रिस्ता सांगाता कोणी आसो न्ही कोणी सांगात तुजो धर्म दवर सायबा तुका तुज्या देवाक तुजो धर्म घे म्हाका कांय पडोवन वचना हांव कोण आसो जाल्यार हांव तुजो जाला जेजू हांव तुजो जाला जेजू हांव तुजो जाला जेजू म्हज्या काळजा हांव तुजो जाला जेजू हांव तुजो जाला जेजू हांव तुजो जाला ताजो जाला देखून हांव जाणा जाला हांव नवो जाला हांव बरो जाला हांव नितळ जाला हांव पवित्र जाला मस्त आसा तें देखून देवाचो भुरगो पाता करिना कित्याक करिना नवी वळ देवा तो जल्मलो पाताक करिना कित्याक देवाचे जिवीत ताचे थंय आसा देवाचे जिवीत ताचे थंय आसा देवाचो भुरगो तो जाल्ले वरवीं देवाचो भुरगो तो जाल्ले वरवीं ताच्यान पाताक करूंक जायना आनी 10वी वळ कितें म्हणटा फरक आसा पळया देवसाराच्या आनी देवाच्या भुरग्यां मदें फरक आसा म्हणटा जो हांव जे सोशीस कितें दे देवाच्या भुरग्यांक आनी देवसाराच्या भुरग्यां मदें फरक सोदून काडूंक नियम हे फरक सोदून काडूंक नियम हे जो कोण नितिवंत वाटेन चलना आनी आपल्या बाबाकी मोगान पळयना तो देवात हांव जल्मल्लो न्हय देवाची भुरगीं एकामेका भाव भयणी म्हण लेखतात न्हय तो वो खाशा आमचे रिलेशनशीप आसा न्ही माय डाडा माय मम्मा हांव कालीच एक शिकोवन आयकून आसलो सगळ्या पवित्र पुस्तकांत कितें म्हणटात काय जाणात गे हिब्रू भाशेंत बरयल्ल्या पवित्र पुस्तकांत मांवाक आनी सासूमाईक मांव सासूमाय म्हणून खंय बरोवंक ना खंय मांवी डाडा सासूमाई हे मम्मी खंय पूण आज देवस्थानाक कितें केलां सासूमाईक आनी मांवाक सून म्हळ्यार जायना सुनेक मांव आनी सासूमाय म्हळ्यार जायना आपल्या खुद्दू आवय बापायक डाडा मम्मा म्हणटात आपल्या गोवाच्या आवय बापायक अंकुल आंटी म्हणटात आज जेजूच्या एकवटांत असल्या भाव आनी भयण कीर्तन 133 वळी एक कितें म्हणटा Psalm 133 verse 1
आज हो संसारी संबंध दवरून जिये नाकात भाव म्हणून आमच्या आत्मीक जिणेंत हो संसारी संबंध मुखार हाडी नाकात म्हणजे हांवें तितलेंच कोणी तो जावन भाऊ जर तर एकामेका एकवटांची एकवटांची येतात पळया ते किते बरें कितले बरें कितले सोबीत काय पळया देखून उलयत सांगलें थंय हांगा करस मी ना थंय कालें क्रिस्मस ना थंय कालें रांदूंक ना थंय कालें वाडूंक ना खंय आसा थंय प्रोटेस्टंट ना कातोलीक ना कालें जोहो विटनेस ना आनी कालें बिलिवर्स येनात काल्याक तुमी परतन तुमच्या मतीन दवरन तो बिलिवर वो रिलिवर आनी वो डेलिवर आज सत कळीत जाल्ल्या उपरांत धैर्यान सांगायचें हांव क्रिस्त असो हाच्या पयलीं सांगलां हांवें कोरिंथीकारां पहिल्या पत्रांत जावं 3:23 हांव क्रिस्त असो आनी क्रिस्त देव असो देखून आमी जाता देवाचें म्हणटा 1 Corinthians chapter 3:23 पूण तुमी क्रिस्ताची आनी क्रिस्त देव असो तरी आमी कोणाची आमी क्रिस्ताची आनी क्रिस्त देव असो तरी आमी कोणाची आमी देवाची आज हे सत जाणा जाल्यार कोणाय मुखार हे सत सांगूंक तुवें कित्याक भियेचें हांव धर्म पाळिना जात पाळिना खंयच्याय कास्ताचो खंयच्याय मेळाचो खंयच्याय संघाचो संस्थाचो कोणाचो तूं जा म्हाका कितें हांव कोणाचो देखून तो फरक सोदून काडूंक वचू परतन वाचती 10वी वळ देवाचो पूत देवाच्या भुरग्यां आणि देवसाराच्या भुरग्यांमध्ये फरक सोदून काडूंक नियम हे जो कोण नीतिवंत वाटेन चलना तो नीतिवंत वाटेन चलना आणि आपल्या भावाकी मोगान पळेना आणि आपल्या भावाक बहिणीक मोगान पळेना तो देवातां जल्मल्लो न्ही आज पळय कितले वाट आमकां सलेस केल्यात ह्या मनशांनी कायदे कानुना रिती रिवाज म्हणून घालां तुज्या आमच्या माथ्यार पूण 30-31 वर्सां जावन म्हाका हळू केलां सोम्या ह्या रितींत हांव रिवाजांत हांव कायद्यांत हांव कानुनांत हांव संस्थांत हांव आनी केलें कॉन्स्टिट्युशन इन्स्टिट्युशन आनी केलें कॉन्स्टिपेशन म्हणून हांव तुमकां उक्त्यान सांगता हें मनशांनी केल्लें भाव भयणी जेजू आयिल्लो काल्याक सुटका दिवंक आनी आमकां ताजी करूंक ताजे शिस करूंक जेजू धर्म स्थापन करूंक संवसाराक येवन आयिल्ले पिलाताक ताणें कितें म्हळें म्हजें राज ह्या संवसाराचें न्हय म्हणालो वय मू तो हांगा संवसारांत ताजें राज स्थापन करूंक आयलो गे सो डोंट वर्क फॉर क्रिश्चियनिटी हांव उक्त्यान सांगता क्रिस्तांव धर्मा खातीर वावर नाकात भाव भयणीनो हांगा हें जालें तें जालें क्रिस्ता खातीर सांग पावल कितें म्हणटा हांव क्रिस्त असो म्हणटा तो आयकून हांगा आतां कोरिंथीकारां बरोबर आमी क्रिस्ताची आनी क्रिस्त देवाचो हळू जालें क्लियर जालें उरलें पोरा कान उडयलें नाका आमकां तुका म्हाका आमकां नाका देखून सो ह्या लेखार तुवें आनी हांवें आमी पाताक करना आमी देवा तावन संबंध होगड्या लागीं म्हणलें ओसेयाच्या बुकांत वचो 14:2 आनी 3 Hosea chapter 14:2-3 इस्रायला सर्वेस्परा ताच्या पयलीं वयर कितें म्हणलां वन्नाच्या वयर पाताक रडप आनी नवें जिवीत पाताक रडप आनी नवें जिवीत देखून म्हणजे एकांतराचो रड पाताक तुजें रड फाटलें जिवीत तुजें रड पाताक तुजें रड फाटलें जिवीत तुजें रड वायटा करून सदांच पाट मुखासर धरून सर्गी वा आतां वास इस्रायला सर्वेस्परा तुज्या देवाशी परतून उलो तस देवा सरशी पट्टी कसो वेचीक पूत आपल्या बापाय सरशी पट्टी आयलो बरी वपार दिल्या जेजून त्या कस्तळांतले त्या पथकांतले त्या कोट्यापणांतले त्या अंधकारांतले त्या काळोखांतल्या त्या नश्ट्यांत अधर्म्यांत बुरश्यांत त्या वायट संवयांत थंय मागीर पाटये मात्र न्ही हर एका वायट संवयांत पाटये म्हणटा जोएलाच्या बुकांत वचवर 1:5 ऐका बेबद्यानो म्हूण सांगता बेबद्यांक
बेबद्यानो Joel chapter 1 and verse 5. बेबद्यानो जागे जाया जागे जाया आणि रडा आणि रडा पिये म्हणा ना रात्री उठवून बेबद्यानो जागे जाया आणि बोतल उक्ती करा म्हणा ना या कपाट उक्ती करा बाहेर उक्ते करा म्हणा ना बेबद्यानो जागे जागे जाया आणि रडा आता बेबद्यांक मात्र खंयची वायट सवय मोबाईल पळयतलो रात्री उठा आणि मोबाईल ना उठा आणि रडा सिरियलां पळयतलो न्हू उठा आणि मॅच पळयतलो उठा आणि काय पळय ऑनलायन पळय पळय पुसून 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 पुरो सोदून काडटले आनी उठा आणि हर एका वायट सवय येता उठा आणि रडा दाका सोरो पियेतेल्यानो नव्या दाका सोऱ्या खातीर विलाप करा आता नव्यो दाका रोस म्हणटा दाका सोरो म्हणटा एक खाली एक तुका उदाहरण मात्र नवे नवे इस सोदतेल्यानो नवे नवे कान नवे नवे पिवान नवे नवे नेसन नवे नवे सगळे नवे नवे आज हर एकले नव्या फाटल्यान आसा नव्या फाटल्यान पुरो पोरणे पूण कितें आमचे नवे आमी जोडीचे ते आमकां जोडूंक ना कितें ते नवे कोरिंथकारां वयल्या पळय दुसऱ्या पत्रां वचो 5:17 ते नवे आमकां जोडूं नाका नवो वायन जायचे नवो सोरो जायचे नवे नेसन जायचे नवे खाण जायचे नवे पिवण जायचे नवे घर जायचे नवे बायक जायचे नवे सायकल जायचे आनी काय सायकल कोणाक नाकात तशें म्हळ्यार कोणीक लोक क्रिस्तांतय जियेता तर आतां कितें नवे हे नवे कितें तें तूं आतां हें सगळें संवसाराचें सोड न्हू क्रिस्तांतय जियेताय जाल्यार तो एक नवी रचना हें नवें देखून ह्या संवसाराची व्हडण्यो आशा आनी आसले ते तितके पुराय सोडा नाका हें नवें आपणाया कोणा सवें हांव जेजू सवें आसा तर हांव एक नवी रचना पोरणे ते गेले आनी सगळें नवें जाला जेजू तें सगळें नवें जाता भाव भयणीनो जेजूक मुखार दवरल्यार सगळें नवें जाता तुजो संबंदी नवो जाता तुजे मागणी नवें जाता तुजी चिंताप नवें जाता तुजे उलोवणें नवें जाता तुजी कामां नवीं जातात तुजे करण्यो नवीं जातात मात्र न्ही सगळें नवेंच जाता जेजूक मुखार दवरल्यार आतां तुमी पोरण्यांत लढटात दुकोल लढल्या बरी आतां फाटीवन ओड खंय रावयले तें वास कित्याक तो तुमच्या ओंटा वयलो काडून व्हरतले कितें तो नव्या सोऱ्या विशयान ती ओळ वास दाका सोरो पियेतेल्यानो नव्या दाका सोऱ्या खातीर विलाप करा कित्याक तो तुमच्या ओंटा वयलो काडून व्हरतले नव्या दाका सोऱ्या खातीर विलाप करा ऑर्डर करा म्हणून आज पुरो नव्या नव्या संगतीक आमी ऑर्डर करता नव्या दाका सोऱ्या खातीर विलाप करा आनी कित्याक तो तुमच्या ओंटा वयलो काडून व्हरतले एक दीस सोरो पिवचे चड उदक पिवंक आसचें ना आमकां मागीर काले पळय हांगा तोंडार मात एक हांगा ते काले म्हणटा ते तोंड मात येयले भिजोवंक पडटलें कितल्या जाणांक आज ती परिस्थिती आयल्या गत आयल्या एक तेंब उदक भितर वचून वचो म्हणून काली काली तोंड काली वोंड मात भिजयतात उदकान तें कालें एक तूं आलो भिजोवन वोंड सुकोवन वचो म्हणून ना लिपस्टीक बी नाका कोणी लिपस्टीक घालूंक येना तें तुमकां आज मेल्ल्यांक लिपस्टीक घाल मागीर पेटेन दवरतात कित्याक म्हळ्यार हांव नेना हांवें पळयलां थोड्यांचे लायव्हांत दाखयतात अशें तांकां नेसलांगी खाजारच्या माटवांत पडोवन मेल्ल्यांक मागीर व्हंकले बरी न्हेसोवन लिपस्टीक घाल परत मेकअप करून मागीर पुरलां कसली परिस्थिती तुमकां आयकताना बेजार जाता पूण देवाक तें मानवाना सिंधीच्या भितर बरो गोबर घाल आनी धुळीक तूं पाटी वेतालो म्हळ्यार मागीर बरें कोणाक सजोवन सोबोवन लिपस्टीक घालून पावडर घालून फुलां माळून बाबा आनी घालें रेस्पेराक वेच्या व्हंकले बरी धवे न्हेसोवन धवे न्हेसाचें न्ही तुज्या कुडीन धवे न्हेसाचें तुज्या आत्म्यान आनी धवे न्हेसचें म्हळ्यार कितें उगडापणच्या बुकांत 7:13 आनी 14 सांगता धवे न्हेसचें म्हळ्यार कितें आयका शेलयेच्या रक्तान धुवन नितळ जाल्लीं धवी न्हेसान आयका रेव्हलेशन चॅप्टर 7 verse 13-14 तेदवा मालगाड्या मदल्या एकल्यान
म्हजे लागीं विचारलें, दोवे तगले घालून आसात ते कोण? ते खंय तावन आयल्यात? धवे नाशिल्ले, सरकार धवे नाशिल्ले. कोण ते? खंय तावन आयल्यात? हांवें जाप दिली, हांव नेनादनिया, तूं जाल्यार जाणाय. तूं जाल्यार जाणाय. तवळ ताणें म्हाका सांगलें, त्या सांजान ताका सांगलें, तो व्हड आकांत उतरोवन आयले संवसारांत सगळो आकांत उतरोवन, वडण्यो उतरोवन, ताळण्यो उतरोवन, आशा उतरोवन, संवसाराक पळयत चिटकाल्लें सगळें तें उतरोवन आयलेले म्हळ्यार ताणी आपले दगले शेळयेच्या रक्तान धुल्यात आनी धवे केल्यात. ताणी आपले दगले शेळयेच्या रक्तान धवे केल्यात. आता पाटी ओझेया खंय रावयलें तें अवस्वर 14 आणि 2 आणि 3. इस्रायेला सर्वेस्परा तुझ्या देवाशी परतून ये. परतून उलोतस हर एका प्रवाद्या मुखांतर परतून उलोतस सर्वेस्परा तुझ्या देवाशी परतून पाटये. कित्याक तुझ्या अपराधाक लागून तू पडलोय. आज आमी पडले. हांवें जायते सांगलां. आज आमी दुबळी कित्याक, आनी रिणांत कित्याक, आनी पिडेस्त कित्याक, आनी कित्याक आमी दुस्मानाच्या हातांत, आनी कित्याक आमी अंधकारांत काळोखांत, आनी कित्याक आमी अस्कतकायांत. कित्याक? तुझ्या अपराधाक लागून तू पडलोय. तुझ्या अपराधाक लागून तू पडलोय म्हणटा देवाचे उतर. देवा तूं सांगात कितेंय तुजेर मुजेर आमच्या रानवार आयलां जाल्यार ते आमच्या अपराधा खातीर येता म्हणटा देवाचे. अपराधा वरवीं तूं पडलोय. सांगूंक जाय ती उतरां घेया आनी सर्वेस्पराची परतून येवन परतून ती उतरां घेया, सर्वेस्पराची परतून येवन म्हणा आमचो अपराध काडून उडय आनी बरें आसा तसो स्वीकार कर. तूं जीव आसता पर्यंत तूं सर्वेस्पराची येवन तुजे अपराध काडून उडय म्हळ्यार तो काडटा. पण मेल्ल्या उपरांत तुज्या वरवीं आनी कोणा वरवीं तुजे अपराध काडून उडोवंक जायना. जीव आसता पर्यंत सर्वेस्पराची तूं फाटीन धांवन येताय, तुजे अपराध तो खाण उडयता. मेल्ल्या उपरांत तुजे म्हजे अपराध कोणाय वरवीं काडून उडोवंक जावचे ना. देखून हाच्या पयल्या वचपांत उलो दिता न्ही तूं तुजें कोटेपण सांडशी तर एजिकेल चॅप्टर 18 वर्स 21 to 28 तुजें कोटेपण सांडून तूं फाटीं येताय, बरें जी येताय सर्वेस्पर तुका जियोंक पळय वाट दाखयतलो. ऐका, पूण खोटो मनीस आपणे केल्ल्या सगळ्या पातकांक पाठ करीत जाल्यार एजिकेल 18 verses 21 to 28 एक खोटो मनीस आपणे केल्ल्या सगळ्या पातकांक कड पातकांक पाठ करीत जाल्यार देखून पाठक या संवसाराक पाठ पयस कर देवसाराक पय लागीं देवातय सर्गींच्या बापातय सासनाच्या जिविताक मोकार सासनाच्या जिविताक पाठ करीत तर आणि सगळे म्हजे कायदे पाळून महात्मे पाठ केल्ल्या उपरांत ताजे कायदे न्ही संवसारी कायदे. तुवें कोट्यापणाक पत्का पाठ केले तर त्यानंतर संवसाराक न्ही पळोवचें, तुवें संवसाराचे कायदे कानुना न्ही, त्यानंतर कितें करचें आनी सगळे म्हजे कायदे म्हजे उपादेश पाळून न्याय नितीन चलत जाल्यार व्हडलो सांगलें न्ही नितीवंत कोण देवसाराचो कोण देवाचो म्हणल्यार व्हडलो सांगला न्ही. तो नितीन चला ना तो देवाचो भुरगो न्हय म्हणून ताजे उपादेश पाळून तूं चलशी तर तो खरेंच जियेतलो. जिवनची वाट आसा. जेजू आयिल्लो त्या खातीर ना जाल्यार आमी सकट नासन वता. जेजू संवसाराक येवंक ना जाल्यार आमकां आमच्या पातकाच्या बॉक्सांनी आसतना परत आमकां जिवी जोडची वाट आसती ना आसली. खरेंच तो जियेतलो खंय. आतां जिवंक आमकां अवकाश आसा की ना, वाट आसा की ना, परतून भरोसा आसा की ना. गेलो गे टोटली दानगी ना तर आसा म्हणटाना आमी जावन येची नाका. संवसाराक पाठ करन तें जिवीत जोडून घेवचें की नाका. पूण मुखार ऐका, तो मरचो ना म्हळ्यार पातकान मरचो ना आनी ससनाच्या जिविताक तो मरचो ना. ताणें केल्ल्या खंयच्याच पातकाचो हांव आनी कुकडास करचो ना. एजेकियेला मुखांत सांगिल्लें. पूण जेजून कितें सांगलां? व्हडलो सांगलें देवसाची कामां नाश करूंक म्हणून. वय मू देवसाची कामां कितें? पातकां. देवसाची सर कामां पातकां.
हांगाय पळया न्ही ताका सत मानतलो कोणूच नास जावचो ना म्हणा वय मो जॉन चॅप्टर 3:16 एक पातकी येऊन जेजूक वळखता जेजू सत मानता आनी जेजूक स्वीकार करता तर ऐका देवान संसार असो असोय मोग केलो ताणे आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो ताका सत मानतेल्या कोणासूच नास जायना जावच्या देखून हांगा अवकाश पळया जीव आसतना जेजूक सत मानतेल्या सो नास जावचो ना वडोल्यान सांगलें जॉन 8:24 तुम्ही जर ताका सत मानिना तर तुम्ही तुमच्या पातकांतच मरतेल्यात म्हणालो जेजू जॉन 8:24 परतन वाच देखूनच तुम्ही तुमच्या पातकांत मरतेल्यात पातकांत तुम्ही मरतेल्यात म्हणून हांवें सांगलें कित्याक असं तो हांवच म्हूण सत मानल्या करीत तुम्ही तुमच्या पातकांत मरतल्यात आज जेजूक तुवें तुजो सोमी म्हूण सोडून दा म्हूण तुवें स्वीकार केलो ते सत मानलो तर तुजी पातकां सगळीं धुवन वेतात उडवली तुम्ही कशें शेळयेच्या रक्तान तांणी तांचे दगले नितळ करून गेल्यात पातकावरीं दगले कितें जाल्ले ऐका इजाया चॅप्टर 1:18 इजायाच्या बुकांत वचवर 1 आनी 18 एया उलोवन पळोवया म्हणटा सर्वेस्पोर तुमची पातकां तांबडी जाली जाल्यार ती हिमाबरी धवी जातली ती रक्तवर्णाची आसात जाल्यार ती कापसाबरी धवी जातली केदाळा शेळयेच्या रक्तान तुका आनी म्हाका आमकां धुवन काडलेल्या वेळार आमच्या पातकावरी आमची पातकां कशीं आसात रक्तवर्णाची तांबडी आसात ती हिमाबरी धवी जातली कोण ती धुवन काडटा जेजूचे आमले रगत तुका बाबा केदो व्हडलो पातकी आसले खंयचो खाटोर पातकी आसल्यार जेजू थंय आयलो जेजूच्या हातान पडलो जेजू ताणें स्वीकार केलो जेजू ताच्या आमले रक्तान ताका धुवन काडटा आनी परत ताका एक आंजा बरी जियोंक वाट दाखयता आगोस्तीन कितें जालो मागीर पयलें तो पातकांत आसलो पूण जेजूक आपणाक आसतना संपूर्ण तरेन जेजूक समर्पीत केल्ले आपणाक कितें जालो तो सांत आगोस्तीन सांतेपणांत साबार दाखले आसात सांता सांतेनीचे संवसाराक पाठ करणं संपूर्ण तरेन जेजूच्या हातान पडिल्ल्या उपरांत नव्या जिवितांत हांव मुखार वास ताणी केल्ल्या खंयच्याच पातकाचो हांव आनीक उगडास करचो ना खंयच्याच पातकाचो उगडास करचो ना ताच्या प्रामाणीकपणाक लागून तो जियेतलो येदोळ आमी जावं पुरो आमी प्रामाणीक नातले कितें आमकां उतार मेळोंक ना सत कळीत जावंक ना जेजूची कोणी आमकां वळख करून दिवंक ना बरें कितें वायट कितें म्हणलें समजून आमकां नातली जावं पुरो आमी ह्या संवसाराच्या कोट्या वाट्यान आमी चलोवन नासले वय मू एफेसकारांक बरोवन तेंच सांगता एका काळार तुमच्या अपराधावरी तुमी संवसाराच्या कोट्या वाट्यान चलोवन नासल्यात म्हणटा एफेसियन चॅप्टर 2:1-2 सांग पावलो एफेसकारांक बरोवन कितें म्हणटा ऐका तुमच्या अपराधा आनी पातकावरवीं तुमच्या अपराधावरवीं तुमच्या पातकावरवीं एक काळार तुमी मेल्ल्या एका काळार तुमी मेल्ल्यात पातकावरी आमी मेल्ल्या आनी तवळ तुमी त्या संवसाराचे कोटे वाटेन चलोवन आसल्या पातकांत आसतना संवसाराची वाट धरून आमी आसल्या पूण जेजू वळख काडल्या उपरांत संवसाराचे वाटो आमी कितें करचे पाठ करचे संवसाराच्या वाटांक नश्ट्यांत हांव अधर्म्यांत हांव आनी कोण पातक्यांत हांव आमी पयस रावचे बाबा नाजाल्यार आमी परतून तांदूच परसता दुदांत एक तेंबो दही पडल्या पुरो कितें जाता तशेंच तें सांगलें आतां आमी तांचे सची फाटी वेचे न्ही तुजे थंय जाल्ली बदलावन पळोवन तुजे थंय जाल्लें तें पळय तुका पळोवन तुजेर पडलो आशिर्वाद पळोवन तांणी तुजी वाट तांचे जशी हेजी मी आमी आमच्या पोरण्या इश्टा सांगता फाटी वेचे मुखार वास कोटो मनीस मेल्यार म्हाका कांय संतोष भोगता उलयता तो सर्वेस्पोर देव ताणें आपले कोटेपण सांडून जियेल्यार म्हाका अदीक संतोष भोगता एका पातक्याच्या परतवणे थंय सर्गीच्या राजांत मस्त बेजार जाताले न्ही वो एकलो आयलो पाटी आनी एकलो म्हणून वय की लुका सवंजेला वचून 15:7 कितें म्हणटा ऐका लूक चॅप्टर 15:7 एका पातक्याच्या परतवणे थंय हांव तुमकां सांगता पश्चातापाची गरज नातल्या नवान्नोय नितिवंता प्रास पश्चाताप बघून जिणी बदलतेल्या एक पातक्याची बदलतेल्या बेस्टेन्स न्ही रडोवन येतल्या न्ही जिणी बदलतेल्या एका पातक्यात सर्गी चड संतोष जातलो आनी हांगा सरस कितें म्हणो एकलो पातकी मरतना म्हाका संतोष जाता की ना ताणें ताजे पातके पातकाक सांडून म्हाका
ताणे आपले कोटेपण सांडून खोटेपण सांडून जियेल्यार म्हाका अदीक संतोष आता तुमकां आवय भोगताली. बापायक तुमच्या भुरग्यांनी वायट केला तुमकां संतोष कितें वायट सांडून ताणें बरें केल्या संतोष अरे आमकां तितलो संतोष जाल्यार देवा कितलो संतोष जायची आतां कोणीय येता तुमी हांगा रेत्रे घेता तुमचे परत सगळें वायट सोडलां सांडून आतां तुमी बरी जिणी जियेता म्हणटा म्हाका संतोष वय की न्ही तुमी हांगा रेत्रे घेवन सगळां म्हाका बरें बरें म्हूण दाखोव न्हू तुमी वायट आसात जाल्यार म्हाका आयकोंक म्हणल्यार अर्थ संतोष न्ही बँड वाजोवन आमी ताळयो पेटोवन तुमकां स्वागत करता वय की हे मनशाक समजता काय देखून हय खोटो मनीसाचे खोटे वाटो सांडून नवी जिणी जियेल्या म्हाका अर्थ संतोष म्हणटा सरस्वदेव आनी पूण नितीवंत मनीस आपले नितीवंतपण सांडून अपराध करीत जाल्यार आनी खोटो मनीस करता त्यो सगळ्यो कांटाळ्याच्यो करण्यो करीत जाल्यार आतां खोटे मनीस करता संवसारांत वय पूण आमी नीत कितें प्रामाणीकपण कितें देवाक मान वता कितें म्हणल्यार समजाल्ली एक नितीवंत मनीस त्या खोट्या मनशा बरी जियेता जाल्यार कांटाळ्याच्यो करण्यो करीत आनी जाल्यार कांटाळ्याच्यो करण्यो करता जाल्यार तो जियेता काय तो जाल्यार मनीस जियेता काय आमी होगडायता भाव भयणीन आमी होगडायता कांटाळ्याच्यो करण्यो केल्या वेळार आमी जियेना आनी ताणें केल्ले खंयचेच बरे करणेचो उगडास उरचो ना आमी कितलो वायट कर्ण पाता कन पतकी जिणी जिवन आमी कितलेंय दान धन कितल्याय पिडेस्तांक भेट दिया कितल्याय गरजेवंतांक हात उखोवन दिया कितल्याय जाणांक तुमी घर बांदून दिया कितल्याय जाणांक तुमी आसलें तुमचें सगळें व्हरूंक दिया आमच्या बऱ्या करण्या वरी आमच्या खोट्या संगती आमकां खंडीत पुसून काडूंक जायना ते खोटे पण सांडी जाय सोडी जाय नाका नितीवंतपण हाच्या पयलीं सांगलां न्ही गी आयझाया 58:7-8 कितें म्हणटा आयझाया 58:7-8 भुकेल्ल्यांक तुमचो उंडो वांटून दिया भुकेल्ल्यांक तुमी उंडो वांटून दितात तर घरदार नासलेल्यांक बिडार दिया बिडा ताचे पयलीं सोवी वळ ना हांव पसंत करता तो उपास हें तुमी करतात जाल्यार हांव पसंत करचो उपास अनितीच्यो सांगली मोडा जुवाचे बांद सोडया जू दवरला वजें घाला ते खाडा दग्ध सोसतेल्यांक सुटका दिया दग्धतेल्यांक सुटका दिया हरेक जू मोडून उडया हरेक जू वजें भर मोडून उडया भुकेल्ल्यांक तुमचो उंडो उंडो वांटून दिया घरदार नासलेल्यांक बिडार दिया विणग्यांक पांघरूंक दिया आनी तुमच्या संबंध्यांक सांडी तुमचो नाका संबंध देवा कडेन पयल्या कडेन सांडी नाका तेदा कितें जाता तेदना फांत्या बरी तुमचो उजवाड परजळटा तुमच्या तोंडार परजळत तुमचें जिवीत परजळटा आनी तुमचे गाय बेगीच बरे गाय जातले पिडा बेगीच बरी जाता तुमचे नितीवंतपण आतां एका नितीवंतपण तुमचे फुडल्यान वेतले देवाक मानवाची जिणी तुमचे नितीवंतपण देवाक मानवाल्लें तुमी केलां देखून ते नितीवंतपण तुमच्या फुडल्यान मुखल्यान वेतलें आनी सर्वेस्पराची महिमा तुमचे फाटल्यान येतली तुज्या फाटल्यान सदांच आसतली देखून आत्तां भासलें एक नितीवंत मनीस कितें करता खोटेपण आपले नितीवंतपण सांडून अपराध करीत जाल्यार आनी खोटो मनीस करता त्यो सगळ्यो कांटाळ्याच्यो करण्यो करीत जाल्यार तो जियेता काय देखून आपूण नितीवंत म्हणून सांगून देवाक मानवानांतले आमी करता जाल्यार देवाक मानवाना आमी आमच्या नितीवंतपणाक कांयच मोल ना आमच्या ह्या मागण्याक जावं दी उपासा जावं दी आमच्या खंयच्या त्यागाक जावं दी आमच्या खंयच्याय बलिदानाक जावं दी आमच्या खंयच्याय करण्या बऱ्या करण्याक कांयच मोल ना झिरो देखून हांवें सांगलें दुदांत एक तेंबो दही घाल्ल्या बरी ह्या कानांत इल्लें वीख घाल्ल्या बरी मुखार वास ताणें केल्ले खंयचेच बरे करणेचो उगडास उरचो ना कित्याक ताणें विश्वासघात केला आनी पातक केला ह्या खातीर तो खरेंच मरतलो देवाचे तीर्प येदोळसो आमी मेल्ल्या उपरांत तीर्प न्ही जिवासतानाच देवान तीर्प दिला देवाच्या काही देवा विरोध उपादेशा विरोध आमी जियेता जाल्यार हांगा बरें येला तो खंडीत मरतलो कुडींत न्ही आत्म्याचें मरण पातकाची मजुरी मरण आत्म्याचें मरण ससनाचें जिवीत ताका मेळचें ना आसचें ना देखून आयच्या शुभ वर्तमान एक आतां आमी येवया शुभ वर्तमान थंय जायते आमकां आतां परत जाणा जावंक आसा माते वचो वांजेला वचो 5:20 जावन 20 आनी 6 पर्यंत मॅथ्यू चॅप्टर 5:20 वाच पयलें हांव तुमकां सांगता शास्त्र्या आनी फारिसेवांचे दंड दिसता आतां शास्त्र्यांचे आनी फारिसेवांचे धर्म दिश्ट म्हळ्यार कितें
आमी साबात पाळटा, आमी उपास करता, आमी दान धर्म करता आनी मागणी करता, सगळ्यांक दिसच्या बरी अर्दें बडयता आनी वचून तकली ती ओनो ती कापटिता. नाही लुकाच्या वांजेलांत अवसर 18 आनी वळ 9 पारिजेव शास्त्री कशें सांगता पळया, हांव त्या सुंकाकारा बरी न्ही म्हणून कितें सांगता पळया न्ही. आपण नीतिवंत म्हूण चिंतून, आपण नीतिवंत म्हूण चिंतून आपणाचेर पातयेवन आसलेल्या धर्मदिश्ट म्हळ्यार आपणाचेर पातयेवन आसलेल्या आपल्या धर्माचेर, आपल्या संस्थेचेर, आपल्या कॉन्स्टिट्युशनाचेर म्हळ्यार आपणे केल्ल्या शिस्तेचेर, ह्या रिती रिवाजांचेर, रेगड्यांचेर, कायद्या कानुनाचेर, नियमाचेर, संस्कृतेचेर. मनीस आज संवसाराचो गुलाम जाला. देखून धर्मदिश्ट म्हळ्यार तशें कितें म्हणालो तो, आपणाचेरच पातयेवन आसलेल्या आनी हेरांची बेपार करतेल्या तोड्यान जेजूक ही ओपार सांगली. कितें ती ओपार? एक पावटी 2 जाण मागणे करूंक म्हूण वयर देवाळाक गेले. तांचे मदलो एकलो फारिजेव. आतां वो फारिजेवां बरी, साधुसेवां बरी, शास्त्रां बरी, तुमची धर्मदिश्ट म्हळ्यार कितें आतां आयका. आनी एकलो सुंकागार. फारिजेव नीट उबो रावन आपणा इतल्या कशी मागणी करी लागलो. कितें मागणी करी लागलो? देवा, हांव हेर मनशां बरी, हांव ताजे बरी न्ही, लुटकार, हांव लुटकार न्ही, अन्यायकार. आतां म्हळ्यार हांव वो बरो म्हणून पळया, वो कितें करता बरो म्हणून आपूण बरो म्हणून सांगता शिवाय तो देवाक मानवना म्हणटा देवाचे उतर. मागीर आयका इल्ले मुखार आयका. प्रद्वारी न्ही, हांव प्रद्वारी न्ही, देखून हांव तुका अर्घां दिता. हप्त्यान 2 पावटी हांव उपास करता आनी सगळ्या म्हज्या आदायांतलो दशमांश दिता. पूण तो सुंकागार पयस रावून सगळें करता, हांव साबात पाळटा, दशमांश दिता, मागणी करता, उपास करता, प्राजीत करता, दंडवण्यो करता, त्याग करता, पुरें करता. पूण तो सुंकागार कितें करता? पयस रावून आपली दिश्ट सयत सर्गाक उबारूंक धैर्य घेनासतना फकत आपले हृदय बडोवन म्हणालो, देवा, म्हजी पातक्याची काकलूत कर. तो काकलूत मागता आनी वो हांगा हाजो गर्व, अहंकार दाखयता. कोण देवाक मानवालो? ऐका, हांव तुमकां सांगता, हो मनीस देवाक मानवलो जावन. देवाचो सांगता, वो मनीस पाताक वळख काडलो मनीस, अर्दें बडोवन रडलो मनीस, आपूण पातकी म्हणून वळख काडलो मनीस देवाक मानवालो. देखून तो आमी पयलें देवाचें उतार मानून घेवचें, आमी पयलें पातकी म्हणून वळखून घेवचें. जोनचें पयलें पत्रा वचवरी 1:8 आनी 9, 1 John chapter 1 and verse 8 and 9. आमचे थंय पाताक ना म्हूण ओ फारिजेव कितें म्हणटा, आपूण पाताक करूंकच ना म्हणल्यार बरें उलयता. आमचे थंय पाताक ना म्हणून जाल्यार आमकां आमी फटयता, तवळ आमचे थंय सत ना म्हूण जालें. पूण आमची पातकां आमी वळखून जाल्यार कोणा मुखार वळखायचें? देखून मालगड्यांचे कंतार आसा न्ही, ओटा ओठा प्राणिया, सांडा सांडा संसार माया, त्या येया वळखा जेजू, पाठ करून येया वळखा. कोणा पाठ करीचे? लोतान बाच आवजायचे जाल्यार कोणाक पाठ करीचे? लोत, ताजी बायल आनी ताज्यो दोगी दुवो खंय सोदोम आनी गोमोरा तावन सुकोवन वसाचें जाल्यार ताणें कोणा पाठ करीची आसली? कोणा पाठ करची आसली? ताज्या घराक, ताज्या आस्तीक, ताज्या शहराक वय की न्ही. तो पाठ करून येता येताना गेलो, ताज्यो दुवय गेल्यो पाठ करून वय मू. पूण ताजी बायल पाठ करूं ना. कितें गेलें तिणें? कोणाक पळयलें फाटीं? गोव मुखार धांवला, दुवोय गेल्यात मुखार. फाटीं कोणाक पळयलें? संवसाराक पळयलें. फाटीं संवसाराक पळयलें. आनी कितें जाली? मिठाचो कांबो जाल्यार आपशेन कितें जाता? कांबो जावन उरता की तोय कर घाता. भाव भयणीनो, पाठ करचें म्हळ्यार फाटीं पळोवंक ना, संवसाराक फाटीं पळोवंक ना, खंयच्याय फाटीं पळोवंक सीदा मुखार. दावीद रायबरी सदांच सरस प्रताने आपल्या दोळ्या मुखार दवरलो, सर्गाक आपल्या दोळ्या मुखार दवरलो, देवाक आपल्या दोळ्या मुखार दवरलो. आतां कितें वाचलें थंय? पूण आमची पातकां आमी वळखून जाल्यार विश्वासी आनी नितीवंत देव आमची पातकां बगसून आमकां सर कोटेपणांतली नितळ करतलो. म्हणून सांगलें वळखाचे आनी आमचे कोटेपण सांडीचे, तितलेंच. थोडे जस्टिफायींग ना हांव तसो न्ही.
हांव तशें न्ही आमचो इल्लो गर्व भाव भयणीनो आमी नितीवंत म्हणून सत्यवंत म्हणून बळवंत म्हणून काल म्हणटा आमी आपुट्टू म्हणून सर्गीत हांव देंवन आयले आंज म्हणून पूण तो सुंकाकार कितें करता तकली उबारूंक सयत धैर्य घेना अर्दें बडयता आनी आपल्या पाताक देवा म्हाका तुजें आनी म्हजें आमचें पाताक वळखुचें चड गरजेचें पाताक वळखल्या नंतर आज हांवें हाजे पयलें सांगलां परच्या अवस्थेर सांगलां बिशप फुलटन शीन म्हणटा द ग्रेटेस्ट सीन इन द वर्ल्ड इज द मॅन हॅज लॉस्ट द सेन्स ऑफ सीन एंड दॅट्स द ग्रेटेस्ट सीन मॅन हॅज लॉस्ट द सेन्स ऑफ सीन एंड दॅट्स द ग्रेटेस्ट सीन खंयचेय पाताक न्ही कितेंय केल्यार ओके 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 पातकाची कांयच एक कांतवणी नासतना पातका भशेन कांयच एक समजणी नासतना मनीस पातकान जियेता पळय ताका जाय जाल्ल्या ब्रिकन तेंच व्हडलें पाताक आपणाची खुशीकान जियेता न्ही तें व्हडलें पाताक देखून देवाच्या उतारान तुका आनी म्हाका आमकां हर एका रितीन दाखोवन दिता देखून तांकां जेजू कितें म्हणालो आतां फाटी तांची धर्मदिश्ट पाळी नाका साधू सेवांची शास्त्रांची परिजवांची धर्मदिश्ट तुका नाका शास्त्रे आनी फारिसेवाचे धर्मदिश्टी प्रास तुमची धर्मदिश्ट चड बरी जाल्ले करीत तुझी आनी म्हजी आमची धर्मदिश्ट जेजूच्या धर्मदिश्टी बरी आसाची तुमी सर्गीच्या राजांत रिगचिना म्हळ्यार हांगा संवसाराक धर्म घेतल्यार कायदे कानून म्हळ्यार संवसाराचे रिती रिवाज देखून हांवें म्हज्या शिकवणें सांगलें न्ही आदल्या फावटी एकली कातोलीक धर्म भयण मरणाच्या तनीर आसा आनी तिजो आत्मो कुडींतलो भायर येता आनी सुमार 8 वरां तिजो आत्मो त्या कुडींत आसना आनी ती भायर येवन सर तिजी कूड पळयता न्हीद जी कूड पळयता पूण डाक्टर आनी नर्सां पुराय तिका परत रिवायव करूंक पळयतात पूण ती वेता आनी जेजू तिका भेटता आनी जेजू तिका भेटोन म्हूण सांगता कितें सांगता तुवें म्हाका कोणशाक दवरलोय तुज्या संस्थ्याक मुखार दवरलोय तुज्या वडिलांक मुखार दवरलोय तुजें कॉन्स्टिट्यूशन मुखार दवरलें तुज्या सदांच्यो रिती रिवाजो आनी तुजें सदांचें कितें हर एकल्यान पाळी जाल्यार कायदे कानूनां तुवें मुखार दवरलें केन्नाय तुवें म्हाका मुखार दवरूं नाय आनी केन्नाय तुवें म्हजे सरशी येवंक खुशी व्हरूं नाय देखून तुवें संवसारांत मनशान केल्ले कायदे पाळल्याय न्ही म्हजी खुशी म्हणून जेजू तिका दाखोवन दिता मात्र न्ही एक अवकाश दिता देखून हर एकली अशेंच करतात देखून तुवें आतां फाटीं वचा जंय फाटीं वचून परत्यान तिजो जीव तिज्या कुडीन भितर येवन ती रिवायव जाता आनी आयिल्ल्या उपरांत तिका सगळें कितें जेजू सांगलें सगळें तिका समजता आनी हर एकल्या वचून सांगल्यार कोणीय सत्मानिना तिज्या कोंतांतल्या सिस्टरांक सांगल्यार तिज्या सैऱ्यान देऱ्यान सांगल्यार घरच्यांक सांगल्यार कोणीच आयकूंक जायना कित्याक सकयल संवसारचे गुलाम जाल्यात हांवें पोर एपटी काण दिलें तें कोलोसेकारां पयलें पत्रां वचून 2:18 कोलोजियन चॅप्टर 2:18 जर तर तुमी पळया न्ही कोणाकी खुश करच्या खातीर कोलोजियन चॅप्टर 2:18 सारकें ऐका कोणी मुनीस आपणाक तृप्ती हाडटल्या भक्तीपणाक आपणाक तृप्ती हाडटल्या भक्तीपणाक म्हाका ही भक्तीपण तृप्ती हाडटा खंय वचून हांवें सांता मुखार दिमी घालची म्हाका तृप्ती हाडटा खंय वचून मुर्त्या मुखार इमाजे मुखार हांवें पडल्यार म्हाका तृप्ती हाडटा कितें हांवें गळ्यान घाल्यार म्हाका तृप्ती हाडटा कितें हांवें बोटांक घाल्यार मुदयो ह्या फातोर म्हाका तृप्ती हाडटा कितें कोण सांगलें हांवें केल्यार तृप्ती हाडटा आज सबार जाण तृप्ती हाडटात म्हणून करता जाल्यार म्हणजे देवदूताच्या आराधनाक बोलोवन देवदूतांच्या आराधनाक बोलोवन तुमकां लाभचें इनाम होगडायशें करिना जावं तुमकां जेजू ते मेळचें इनाम होगडायना जावं देखून हांवें कालच्या शिकवण्यान तें सांगलें हांगा आमी सांताच्या पांया तळा पडोवन आसा थंय कुटुंबांत कोणेंगी आपणाचो जीव काण घेवन घेतल्यात कित्याक समजना आनी कित्याक आमचे दोळे उक्ते जायनात तितलो त्याग करन तितलो सॅक्रिफायस करन थंय वचून सगळो दीस तूं हें करनासाय आनी हांगा तुज्या कुटुंबांत असलें घडीत घडटा परत्यान वाच ती वळ ऐका चीत दिवन ऐका मागीर घरांत वचून ते अंडरलायन करा मात्र आनी परत्यान वाचून तुमच्या मतीन कसया कितें ती कोणी मनीस आपणाक तृप्ती हाडटल्या भक्तीपणाक म्हणजे देवदूताच्या आराधनाक बोलोवन देवदूतांच्या आराधनाक बोलोवन तुमकां लाभचें इनाम होगडायशें करिना जेजू मुखांतर जेजून बसयलें इनाम तुमी होगडायना जावं जायत्यानी होगडायलां भाव भयणी संवसारच्या मनशांचें आयकून तो सांगता वो सांगता देवाचें उतर आयकून तुमी जेजूक मानवचें करा वडोले सांगलें भावान वडोल स्तुती गायन हांगा चलोन व्हरतना एफिजियन चॅप्टर 6:10 निमाणे एक उतार कितें तें निमाणे एक उतार सोम्या सवय रावा
तुम्ही बळवंत जायचे तुम्ही बळवंत ताची पदवेदार सकतच तुमची सकत जायचे सम्या सवे रावल्यार आमी बळवंत न्ही संस्था सवे सेवकां सवे देखून हांगा कोणाक अवकाश दिना तुम्ही सभेचे न्ही तुम्ही संस्थेचे न्ही तुम्ही सेवकाचे न्ही आमी कोणाचे सम्याचे त्या मात्र आमी बळवंत देखून आतां पाटये आमचे धर्मदीस तशें जावं नजो म्हणटाना जेजू सांगता आमचे धर्मदीस तशें जावं नजो म्हूण सांगलें मात्र न्ही कितें केल्यार कितें जाता आतां एका मॅथ्यू चॅप्टर 5 and verses 21 to 26 आमच्या पुर्वजांक सांगले तुम्ही ऐकला परतून सांगता पुर्वजां सांगलें जायते पटी येता पळय पुस्तकांत पुर्वजां जावन आयलां मलगड्यां जावन आयलां आमच्या कोंकणी समाजांत जावन आयलां आनी आज थोड्यांनी कितें केलां आतां घालतात मात आतांची स्टायल करतात खातात आतांचे जेवण आनी हांचे कांय मांड कुरपण म्हणून करतात पयलेंचे हांगा कितें बरें जाता रोसाक जेवण खाण जेवण हें कितें जायचें बरें बरें जायचें मांस सोरो आनी पुराय हाडटात पुराय काले म्हणटात तरकारी आनी कोणाच्या माथ्यार घालतात थंय ती तरकारी हाडचे उद्देश कितें अर्थ कितें रांदूंक हाडचे वय मू ते हाडिल्लें तर रांदून सगळ्यांचे जेवचे वय की न्ही पूण काले जाता हांगा हांवें पोर एक विडियो पळयलो खैराट असो ताजो काले माला ताजेर आनी तवशे असो माला ताजेर आनी काल दुदी असोय माला करून घाला ताजेर आनी काले पुरो आसले मिरसांगे सो माला ताजेर हें कर माले उत्तम तुमकां म्हाका एकले विडियो धाडला आमचे फॅशन पुराय लेटेस्ट आनी पुराय रिवाज्यो मात पयलेंच्यो पुर्वजां सांगलें तुमी आयकला जिवेशी मारी नाका वय जिवेशी मारूं नजो म्हणून जो कोण जिवेशी मारता ताका नीती सभेचे झटतेक उबो करी जाय पुर्वजां सांगलें तें बुडासा काडटात पूण आतां कितल्या जाणां जिवेशी मारतात कालच म्हाका एक त्याच भावान आनी एक विडियो धाडला गुजरातांत 5 वर्सांच्या भुरग्याक कातरून ताजे रगत थंय बली भेटयला तांच्या देवीक कालच्या दिसा 5 वर्सांच्या ल्हानशा भुरग्याक पण हांगा जेजू सांगता तुमी जिवेशी मारी नाका जिवेशी मारचे मात्र न्ही पळय ऐका जो कोण जिवेशी मारता ताका नीती सभेचे झटतेक उबो करी जाय पूण हांव तुमकां सांगता जो कोण आपल्या बाबाचे रागा रावता ताका नीती सभे मुखार हाडी जाय कोणाचे तुका राग आसा तुवें जिशी मारलें ताका कोणाचे तुज्या मतीन चिंतना आसत मेल्लो तर गेल्लो तर हाका कोणी काडलो तर म्हूण तुज्या मतीन चिंतना आसल्यार तुवें ताका जिशी मारलाय तुवें उसारला तर वस मोर दर्यान पड म्हळ्यार तो जिशी मारलेल्या बरीत तुज्या काळजान बोगलां तर वयक गेल्लो तर मेल्लो तर एक गेल्ली तर सांत हांव तिका सुखान आसतो आसती म्हूण बोगलां तरी जिशी मारलेल्या बरीत कोणेय मोराजे म्हणना तुज्या तूं चिंतना आनी ताका तुवें जिशी मारल्या उतरांनी तुका जिशी कितले हर एक गाळ भाव भयणीनो हर एक बुरशें उतार हर एक पोजणें उतार हर एक अपमान करचें उतार अवमर्यादेचें उतार जिशी मारलेल्या बरी तो तुका कोणी न्हय म्हणल्या बरी सोन्या म्हळें तो सोन्या जालो तो तुका मनीस न्हय जिशी मारलें ताका जिशी मान ताका कितें केलाय तुवें सोन्या केलाय अरे पेठ्या म्हळें ताका मनशाची जिशी मान तुवें ताका कितें केलोय पेठो केलो अरे गोड्या म्हळें ताका मारलो आनी ताका कितें केलें गोडो केलोय अरे गाडवा म्हळें तुवें ताका मान कितें केलें गाडावंक केलें पळयानी जेजू कितलें हें करता तुज्या मतींत आमी म्हळ्यार देवाक कितलें लागीं आसा कितलीं तुजी चिंतना उतरां भोगणां कितलीं हें देवाक मानवांची आसाची आनी कितें आनी जो कोण आपल्या भावाक अरे पेद्दा म्हणटा सांगलां पेद्दा म्हणटाय ताका सानेद्रीन सभे मुखार हाडी जाय पिश्या म्हणटाय बेऱ्या म्हणटाय या शा म्हणटाय चा पोता म्हणटाय ह्या भयणीक डे म्हणटाय ह्या आनी कोणाकी भयणीक ड्या म्हणटाय समजता न्ही संदी येता तुमकां तर ताका सानेद्रीन सभे मुखार हाडी जाय ताका तितली शिक्षा म्हणटा देवाची आनी जो कोण ताका अरे पिशा म्हणटा कितें तो 500 उपादेश न्ही 500 उपादेश कितें 10 उपादेशां पैकी जिवीशी मारी नाका वय मू ताका तीच शिक्षा हांगाय दिजे म्हणटा ताका सानेद्रीन सभे मुखार
हाडी जाई आणि जो कोण ताका अरे पिशा म्हणटा खंयच्याय शब्दांनी ताका पिशा म्हणटा ताणें यमकोंडाच्या उज्यांत लासच जाई. म्हळ्यार ही पळय सैतानाची कामां भाव भयणीन. तूं ताका भाव म्हणलें की नाही, भयण म्हणलें की नाही. ही देवसारान तुजो संबंध तुटोसो. तुजो भाव तुका पिसो, तुजो भाव तो तुका पेद्दा, तुजी भयणच तुका घोडो, तुजी भयणच तुका गाडाव. संबंध तुटयता देवसार. पण जेजू उलयतना कशें उलयतालो? गोड्या मोड्या म्हणटालो वय मू. कितें म्हणटालो? बाये जो अंजला वसो 4:21 जॉन 4:21 कितें म्हणटा? कितें म्हणालो? जेजून तिका म्हणलें म्हजें उतर सतमान बाये. बाये ह्या जुवांचो अंजला वसो 2 आनी वळ 4 गी 3 गी 4 ऐका. जॉन चॅप्टर 2 वर्स 4. जेजून तिका म्हणलें बाये बाये बाबा अशें म्हणटा. आमची थोडी आमची कुंदापूरच्यान तिशेन म्हणटा बाबा बाबा म्हणटा. म्हाका बारीक सुन तोच असो. आमी बाबा आमच्या बापायक बाबा म्हणटाली, भावांक बाबा म्हणटात. तुमी म्हणजे बाबा म्हळ्यार ये म्हणून कोणना. कोंब्यांक कोंकणांक आपयतात बा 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 म्हणून. न्ही जाय की बाबा बाबा बाये भांगारा न्ही. कितले मोवाळ्याचे उतार. पण हांगा जेजू म्हणटा पिशा म्हणटाय. कितें करीचें तुका? ताणें यमकोंडाच्या उज्यांत लासच जाई. बरोवन घालां. हर एक तुज्या तोंडांत आवनेंचे वायट उतार, दुखोवचे उतार, हर एक घाळ ताणें बरयलां. ताका यमकोंडाच्या उज्यांत लासच जाई. बाबा तरी कितलें पळय न्ही. कोट्यापण सांजचें म्हळ्यार बेश्टें न्ही बाबा. कोटी चिंतनां, कोटी उतरां, कोट्यो भोगनां, कोटी ओडण्यो, कोट्यो आशा साबार आसात. बा नितळ जावंक तितलें सुलाभ ना. देवाचें उतर आयकोन तें झरोवन किरोवन पियेल्यार मात्र आमकां कळटा तकलेच्या माथ्यांत पांयाच्या तळा पर्यंत आमी कितले जागृत आसा जें म्हणून. देखून वडोल भावान सांगलें न्ही गे भाव विक्रमा विशयांत देवाचें उतर आयकल्या उपरांत हांव हे पुटी ताटक्क जालो. ती शिकोवन दितना हांव नातलो हांगा. पूण आतां वडोल भावान भाव विक्रम असो एक हांगा उल्लेख केलो वय मू. देवाचें उतर म्हाका प्राप्त जाल्ल्या घडयेंत हांव जेजूची म्हाका वळख जाल्ल्या उपरांत ना हांवें कितें पळयलां मेळ्ळें ना हांव कितें तो उलोवंक तूं वचना. देखून उलय नातल्यार कालें जाता. वायट तें ना. वय तूं जितलें हांगा भावा रिक्षान सांगलें तेन्ना हांव हांगा आसलो 10 मिनटां आसलो ताजी दुसरी शिकोवन दिताना भावार्था विशयान. आनी आराधना खातीर हांव येवन इल्लो 10 मिनटां फाटीं रावलो. तो म्हणालो हांगासर दाटले मात्र देवाचें उतर दितात, स्त्रियांक कित्याक दिनात गे म्हणालो. तो कित्याक दिनात? स्त्रियो कित्याक देवाचें उतर दिनात? कित्याक ती चड उलयतात देखून तांकां उतर दिवंक जायना. तो म्हणालो हांगा कोणी वस्ते रितीर केली आतां काल अखेर जाली आसात न्ही हांगा बसून. भाव भयण तें देवाचें उतर आमी व्हरोन पळोवंक आसा, आमी तें जिरोवंक आसा आनी त्या प्रमाणे आमी पळयत पळोवन जोडूंक आसा. नाजाल्यार जायना तें. ना जायना. जितलें पळयत पळोवन आमचें सडटा वाडटा तितलो देव तुका उपयोग करता वापरता. मुखार एक देखून तुवें ती मुखार तुजी काणीक भेटोवंक वेताना जर तुज्या भावाक तुजे विरोध कांय आसा म्हूण तुका उगडास येत. हांवें सांगचें कोणी कसो आसूं दी तांचें कोटेपण कितलें आसूं तुजें बरेंपण वगडाय नाका, पवित्रपण वगडाय नाका म्हणचें तितलेंच. कोणी कसो आसूं कितलोय आसूं तुजें बरेंपण, तुजें पवित्रपण, तुजें भाग्यवंतपण देवाक तुवें मानवाची जिनी. आतां आबेल कांयनान ताका वायट केलें वय मू. आबेलान वायट केलें कांयनाक केलें ना. ताजें बरेंपण तो ताणें सांबाळलें वय मू. वय की न्ही. आतां जूद आसना जेजूक वायट केलें पूण जेजून ताजें बरेंपण वगडायलें. देखून तुजो संबंध तुटला जावं प्रहरान तुटला हांगा म्हणटा तूं ताजेर राग हांगा केदाळ्या दिवस धाकलो वो साबार जाणांनी तुमचे कडेन सांगलां, म्हजे कडेन सांगलां फादर तुमकां ताणें बोगसूं ना, हाणें बोगसूं ना, संस्थेच्या वडिलांनी बोगसूं ना, संस्थेन बोगसूं ना, त्या वडिलांनी ह्या वडिलांनी बोगसूं ना. हांवें सांगलें म्हाका कांय फरक पडना. संस्थेन बोगसूंक ना, वडिलांनी बोगसूंक ना, त्या वडिलांनी ताज्या व्हडल्या वडिलांनी म्हाका बोगसूं ना, कांय फरक पडना. ते तांच्या पाताक हांवें तांकां बक्षिलां म्हणल्यार फरक पडटा.
म्हाका तांचे राग आसा गी हांव तांचे विरोध म्हाका तांचो द्वेश आसा गी म्हणल्यार फरक पडटा देखून तांणे सांगलें कितले जाणांक येतात आयल्यांक बरें करून आमी स्वागत करता सण स्वागत करता मोगान स्वागत करता तांकां सांगता थंय बसून बरें तांकां पिवंक दिता खावंक दिता जेवणा वेळार येयल्यार जेवण दिता रावाचें जाल्यार रावंक दिता कांय फरक पडना तांणी बक्षिनांतल्यान म्हाका कांय फरक पडना हांवें बक्षिलां म्हजो संबंद देवा कडेन म्हजो संबंद सर्वां कडेन सारको आसा गी म्हणलें गरजेचें हें सारकें करून घेया देखून वेदी सशी येतना तुज्या भावाक तुजे विरोध राग आसा तो म्हणटा भाव तुजे सशी ना सोड ताका पूण देवाच्या उतरांत तूं वचू तर ती तुजी काणीक थंयच वेदी मुखार सोड पयलें वच आनी तुज्या भावा कडेन राजी जा उपरांत पाटी येवन तुजी काणीक भेटय म्हळ्यार संबंद सारको करा म्हणून हांवें सांगलां आयजा 58:7 कितें म्हणटा तुमचो संबंद साणी नाकात म्हणटा देवाच्या उतरांत ती वळ मात वाच आयजा 58:7 एट द एंड आनी तुमच्या संबंद्यांक सांडी नाकात संबंध देवा कडेन संबंध पेल्या कडेन मात्र न्ही आनी मुखार हे पाठयाच्या शुभ वर्तमानी तूं आनी तुजो वादी कोट्टीचे वाटेर आसतनाच ताचे लागीं राजी जा नाजाल्यार वादी तुका नितीकर्ता अधीन करीत आनी नितीकर्त तुका पाऱ्यांच्या हातान दीत आनी तुका बंदेन घालती कितल्यो आसात कोर्टीन केसी न्ही तुजे विरोध कितले आनी कोर्टी तुवें घाल्यात की फरक पडटा दुसऱ्यान तुजे विरोध घाल्यात तुका ते मेन पताक न्ही पूण तुवें घाल्या तर तुवें कोणाचेर फिर्याद मांडून कंप्लेन दिलाय कोणाक कोर्टींत तुवें व्हेलाय 2 दिसां पयलें भाव विनाय म्हाका फोन कर म्हणटा फादर तुमचे कडेन उलोवंक जाय इल्लें फ्री आसा जायत उलय भावा म्हळें म्हाका दोनी कोर्टींत म्हजे विरोध आयला तीर्प देखून हांव थंय सदां रेखा शुक्रार शेनवार ह्या शेनवार मागण्या करता न्ही फादर म्हाका आतां बगता हांव मुखार वचना हांव ताजे वयर हायकोर्टाक अपील करूंक वचना कित्याक त्या जज्जा उपरास वोट जज म्हजो जेजू म्हणल्यार हांव जाणा म्हजी नीत करतलो एकलो आसा म्हण हांव जाणा देखून येदोळ पर्यंत ते घाल्ल्यो वय दोनी कोर्टींत म्हाका एगेन्स्ट आसा म्हजे विरोध आसा हांवें सांगलें बरें निर्णय घेतलोय बाबा कित्याक देवाचें उतार सांगता तूं शांत राव सरस्पत तुज्या पक्षान झुजतलो म्हणटा देवाचें उतार तूं सगळें सोम्याच्या हातान दवर तुवें सांगलें सारकें आसा केदींक तुवें मुखारसून वेचचें नाका हांगा तेंच सांगता देवाचें उतार पळय न्ही हांगा येवन देवाचें उतार आयकल्या वरवीं ह्या भावान एक निर्णय घेतलो कितें देवाक मानवा आता सोम्याक मानवा आता तेंच करूं देखून हांगा कोर्टीच्या वाटेर तूं आसाय आसतनाच ताचे लागीं राजी जा तूं कोणाक न्ही हाज्या पयलीं सांगना तुका एक मैल चलोवंक लागले तूं ताका सांगता 2 तुजो दोगलो व्हरूंक कोणी सोदता जाल्यार तुजो शेलोय ताका भाव भयणीनो ह्या वरवीं कितें करता आमी आमच्या दुस्मानाच्या माथ्यार जळचे इंगळे दवरता म्हणटा रोमन्स चॅप्टर 12 वर्स 18-19 का रोमन्स चॅप्टर 12 वर्स 18-19 साध्य जाल्यार तुमकां सांगता ते परी सोमेस्ता लागीं समाधानान समाधानान रावा जियेया म्हज्या मोगाचें तुम्ही बिलकुल फारीकपण घेवचे न्ही ते देवाच्या क्रोधाक सोडा फारीकपण घेवचे म्हाका सोडा हांवच ते फाटी फारीक करता अशें केल्यावर कितें आता मुखली वळ हाच्या की वर्ते पवित्र पुस्तकस म्हणटा तुजो दुस्मान बुकेता जाल्यार ताका जेवंक दी दुस्मान बुकेला तर आपय आनी जेवण दी तो ताणेता जाल्यार म्हजे विरोध कोण पण आसले ह्या जकांक आयिल्ल्या वेळा बरें करून तांकां बसयता बरी करून कॉफी गी च्या गी तांकां कितें जाय करून दिता तुजो दुस्मान बुकेला तर तेत मागीर लजेर पडटात अयो आमी ताका भायर दवरलो पयस दवरलो आज वो आमकां इतलो मोगान पळयता तो ताणेता जाल्यार ताका पियोंक दी अशें करून तूं ताच्या माथ्यार उज्याची जळटी केंडां दाळटलो अशें केल्ल्या वरी तुज्या दुस्मानाच्या माथ्यार तुमी जळची केंडां दाळटलोय पण देवाचे उतार कितले आमकां वाड दाखयता पळय देखून तुमकां वायट केलां तुमी वायट करिनाकात बदलाक 21 तांचो रोमन्स 12:21 कितें म्हणटा निमाणे वायटा वरवीं वायटान तुमकां पाडव करूंक तुमी सोडी नाकात बऱ्या वरवीं वायटा वयर जैत जोडा देखून उजवाड जिखता काळोख जिखता सत जिखता की फट जिखता मोग जिखता की राग जिखता देखून खंयचो जिखता तेंच आमी धरया मोगाक आमी स्वताक आमी उजवाडाक आमी
जेजू जिखता की सैतान जिखता? जेजू जिखता. काल सांग बाबा प्रेमा खातीर मागून मागीर दिप्ती कडेन उलयतना म्हजो जेजू जिखता पावता, म्हजो जेजू जिखता. त्या सैताना पांया पावता मस्त येता म्हजो जेजू म्हणून इतल्या जोरान हांसून मात्रेनी भावार्थान ते सांगता की आमेन आमेन आमेन. आनी खंडीत तें जारी जातलें, सत रुजू जातलें, जेजू जिखतलो. आमेन आमेन. त्यास जेजूक आमी घट्ट धरन, त्यास जेजूच्या वाटेन चलया आनी त्या वरवीं जेजू सांगता आतां आसा तर सदांच आमी आसा, मात्र न्ही सदां काळ ससनाच्या जिवितांत ती ताजे समें आसतल्या म्हणलो भरोसो भावार्थपातीन विश्वास दवरून आमी जिवया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. भेटेताने गाणे बापा उग्या वैराची, भक्ती समर्पिताने गाणे मोगाची. गाणे का संगे भेटता जिडी आमची, स्वीकार करून पावन कर भेटोणी आमची. स्वीकार कर पावन कर गाणे घे आमची. मोगा स्वरूप तुका भेटोची, सर्गीच्या देण्यानी भरजिणी आमची. कृपा देजी आमच्या जिणी मोगाची. स्वीकार कर पावन कर गाणी घे आमची. मोगा स्वरूप तुका भेटोची, सर्गीच्या देण्यानी भरजिणी आमची. कृपा देजी आमच्या जिणी मोगाची. म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो, म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेकेच्या बेचार दावार सर्वीस पळोवन मानून घे. सर्गीच्या भोव मोगाळा बापा, तुजी काकळत वर्ते जावन आसा. देखून तुज्या उतरां प्रमाणे आमचे पाताक आमी वळखून तुजे सरशीं फाटीं येवंक आनी तुवें आमकां बसयलेलें तें बॉक्सांनी जोडून सदांच तुज्या एकवटांत रावन ह्या नव्या जिवितांत आमी तुजे सगळे बगीदार जावंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो, आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पदुद्रण ससनाच्या देवा, सर्व खाली आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका देन वासूंक फावो. ओ काही दोनी तेसो आनी आमच्या फायद्या आसो. त्या तुज्या अनंत शब्दावरीं तुवें सगळें रचलाय. पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्यारी आमकां आमच्या उदारण ताणें कुडगेंतल्यान तो मनीस जालो. आमच्या खातीर कुसर आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें. मोरणाचें सैत व्हरून पुना जिवंत पोवन ताणें उगडापें केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पाडली आनी एक पवित्र परजा तुका झडून घेतली. देखून देवदूतां समेत भोगतां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पतो, सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय, उत्सर्गी तुका जय, उत्सर्गी तुका जय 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 जय. उत्सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येतात ताका जय. उत्सर्गी तुका जय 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 जय. उत्सर्गी तुका जय.
बापा खरंच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्रात्म्या धाडून देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं दिदी आमकां आमच्या समेची गुस्ताची कूड आनी रगत आपल्याच कुशीन कश्ट मारान सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शेसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसोती समर्पणची. तेच परी जवान जाता आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शेसांक दिली आनी म्हळ्यार तुमी समेज घेयात आनी आंतलें पियेत म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी करारचें रगत पदकाचें बक्षांनी मेळच्याक तुमचे पसोतान समेज मनशां पसोतें वारोवतलें हें तुमी म्हज्या उगडासा करात. बावडता सुगट परगट Jesus जीवन झाला Jesus बापा जेच्या मरणासन ताच्या पुनः जिवंतपणास आमी भक्तीन उडास करता जीवित सोंडय सर्वांची कास तुका आमी समर्पिता तुझ्या मुखार येवं तुजी सेवा करून तुवें आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कुडान रगत सवतला आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्यार एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस्पुराक तुमी जे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभे म्हणजे देव पर जेसो तुझ्या तेजेच क्रिस्तास आमी सोडवून दावळ केल्या बावट स्वयं बावट गट कर तिरकर त्या एकवटांत आमी जी शिकर त्या उजवाडांत आमी सला शिकर त्या सदैविक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडा शिकर पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकळूत कर तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें तें परजळीत मुखामळ पळोवंक तो फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता कोमरे देवाची सांगाती भगवंतन तुतां आनी सर्व काळी तुका मनवल्यांत सगळ्या भक्तां बराबर सोसणेच्या सुखान तूं आमकांय वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपद वेदाळ बापा सर्वांनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सुम्या सोडून धरच्या आज्ञा म्हणून धरून तांणी शिकयलेलें तें प्रार्थना आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमच्या सुकलेल्या बक्षिता तशें तूं आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तूं ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली तूं आमकां निवार सरस्परा सर वायटांतलें विघ्नांतलें अनवारांतलें अवघडांतलें सैतांच्या पासांतलें दुस्मानाच्या हातांतलें नातार मरणांतलें सताच्या कोटेपणांतली वडण्यांतली ताळण्यांतली पातकांतली संवसारीक रेस्काच्या आशांतली मारेकारकाच्या पिडेशिड्यांतली सताच्या काळोखाच्या सक्त्यांतली तशें सरितेच्या आपयांतले सदांच तुमकां निवार देखून ह्या जिवितांत सवस्त काय दादोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय कुशल काय तशेंच सल्ला आनी विकाय तुमकां दी सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडून राजू क्रिस्ताच्या हें बुरवशानत रेखतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुलतेन सर पातकांतली तूं सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तूं आमकां वाटाय कित्याक राजवटी पदवेनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सुमी हांव जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म तांबलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पयस सभेच्या बावरताचेर आनी आमच्या बावरताचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे खुशा परमाण तिका आनी आमकां शांती देन एक वडान सांबाळ तुजे ताराच वर्सले त्या ससनाच्या ससनाक सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सुमे आसो एकामेका शांती दिया शांती तुमकां देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी सेवक वता ती आमच्या जट्ट्यान क्या साडेन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकेन वकांतल्यान जावं पळया जेजू देवाची ती शेळी संसाराचे नेमा सर्वांचे पाप काडटा ती ह्या शेळीच्या जेवणात भाग घेतात ती सर सुभागी सुमिया तुजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पण तुजे क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळूं आमेन. Gesù muso somide con sada santa Gesù muso dane mono sacra santa Gesù muso somide con sada santa Gesù muso dane mono sacra santa Gesù muso somide Gesù muso dane Jesus muso de mono sacra santa Gesù muso somi, Gesù muso dane, Jesus muso de mono sagrandasa. Gesù makaraso, taja satyaso, makatane kelo, taja mogaso,
जावच्या हांवे सेवा ताच्या राजाचो करच्या हांवे मोग म्हज्या पेल्याचो जेजून म्हाका रचलो ताच्या सत्याचो म्हाका ताणें केलो ताच्या मोगाचो जावच्या हांवे सेवा ताच्या राजाचो करच्या हांवे मोग म्हज्या पेल्याचो जेजू म्हजो गोडी देखून पटलाव करता जेजू म्हजो गुरू म्हणून बरें शिकता जेजू म्हजो गोडी देखून पटलाव करता जेजू म्हजो गुरू म्हणून बरें शिकता जेजू म्हजो गोडी जेजू म्हजे सावळी जेजूस म्हजो राखणो म्हणून धैर्यान सांगता जेजू म्हजो गोडी जेजू म्हजे सावळी जेजूस म्हजो राखणो म्हणून धैर्यान सांगता जेजून म्हाका रचलो ताच्या सत्याचो म्हाका ताणें केलो ताच्या मोगाचो जावच्या हांवे सेवा ताच्या राजाचो करच्या हांवे मोग म्हज्या पेल्याचो जेजून म्हाका रचलो ताच्या सत्याचो म्हाका ताणें केलो ताच्या मोगाचो जावच्या हांवे सेवा ताच्या राजाचो करच्या हांवे मोग म्हज्या पेल्याचो प्रार्थोया सर्गीच्या आबो मोगळा बापा तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांतर आमकां तुज्या तोंड पयस सरलेल्यांक पातकान पडोवन तुजी कृपा उगडयलेल्यांक परत तुवें अवकाश खंय दिलाय तुज्या पुता वळखून ताज्या अमूल्य रक्तावरी आमच्या पातकांच्या बॉक्सांनी जोडून तुजे सशी येवंक तुवें आमकां वाट दाखयलाय देखून सर पातकांच्या बॉक्सांनी जोडूंक मात न्ही सदांच तुज्या एकवटांत रावूंक उजवाडांत चलोवंक आनी खंयसर तूं आसा थंयसर आमी येवन पावूंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमी सेवकेच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या भाव भयण्यांचेर सेवा दितल्या आसा सेवकांचेर हांगासर विनंती करतल्या सर भाव भयण्यांचेर येवन गेल्ल्या हर एकल्याचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो वसून यात क्रिस्ताच्या शांती समाधान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड